बेगीनच्या भोव मोगळा बापा तुका आमी अर्घ दिता. तू खरो देव, नेज देव, जिवंत देव. आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन असे. देवांचो देव, धनयांचो धनी, रायांचो राय तूं जावन असे. सगळी सृश्टी, पृथ्वी आनी सर्ग तुवें रचले बापा. तांतून असले हरेकी तुज्या उतरावळी तुवें घडले बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता. तूं व्हरतो देव, श्रेश्ठ देव, मोहोनत देव. तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारी तुवें धाडले बापा. जो कोण ताका सत मानता ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर. आनी तशेंच तुवें धाडलो तो पवित्र आत्मो आम्हा सर्वांच्या काळजांत तुवें धाडले बापा. त्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां सारकी वाट तूं आमकां दाखोवन आसाय. खंयच्या वाटेन आमी चलूंक जाय, कितें करूंक जाय, कितें उलोवंक जाय, कितें उलयना जो हरेक तूं आमकां कळीत करनासै बापा. आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तूं आमकां महिमा दिवंक लावन आसा बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता. तुज्या उतरावरी तुवें आमकां नवें जिवीत दिलें. आमचें जिवीत तुवें नितळ केलें. तुवें आमकां नवें केलें. तुज्या उतर 2 तरेची तालवार ती जावन आसा. त्या उतरा वरवीं आमचें खोटेपण, अशुद्धपण, पातकां तूं नाश करनासै. तुजें उतर उज्या सारकें जावन आसा. त्या उज्या वरवीं तूं आमकां नितळ करनासै, पवित्र करनासै. तुजें उतर खाटपा फाटोवची हातोडी जावन आसा. त्या तुज्या उतरा वरवीं धारण जाल्लें आमचें काळीज तूं दोन करनासै, भाग करनासै. आनी आमकां मोवळ्याचें आनी मांसाचें काळीज तूं आमकां दिवनासै. तेच तुजें उतर आमी आयकूंक वयतना आमी सर्वांनी एका मनाच्यान एका काळजाचेर जावन तुजें उतर आमी खालतीमान घालूंक तूं आमकां कृपानी आदार दी. त्या पेंतेकोस्ताच्या दिसा तुज्या शिसांचेर धाडलो तसो पवित्र आत्मो म्हजेर आनी हांगा असले सर भावा भयणीचेर तूं धाड बापा. आनी आमी हे उतर खालतेपणी आयकूंक, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन आयकूंक आनी हांवें दिता न्हय जें कितें पवित्र पुस्तकान बरयलां तें मात्र आमी उसारूंक, जे कितें मोलाची उतरां जावन आसा ती मात्र हांवें उसारूंक, व्यर्थ उतरां उलयनाशें तूं म्हाका राखून व्हर. म्हजें जीव तूं नियंत्रणांत तूं घे बापा. म्हजें मन तुज्या नियंत्रणा खाल तूं घे बापा. हे सर मागणें हांव बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मारिफात. आमेन, आमेन, आमेन. एक गीत आमी गावया. सौम्या तुजे उतार जिवीत दिता, जिविता वाट म्हजी उजवाडयता. दय दिता, बळ दिता, सदां बाळता. जिवीत म्हजें सुफोळ करता. उलय सौम्या उलय, ऐकाता साकोर तुजो. सलय म्हाका सलय, जावना सयास्रो म्हजो. उलय सौम्या उलय, ऐकाता साकोर तुजो. सलय म्हाका सलय, जावना सयास्रो म्हजो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमी जायते वर्सां हांगासर आमी मागण्याक आमी येवन आसा. वयमू थोड्यांना शुक्रार येतात, थोड्यांना सानोर येतात आनी थोड्यांना दोनी दिसी येवन आसात. पूण सुरवेर आमी हांगासर मागण्या घेतना आनी आतां हांगासर मागण्या घेतना जायत्यो व्यत्यास आसा की ना? आसा वयमू. सुरवेर असले जिणी आतां आमची ना. सुरवेर असले ते खंत, बेजारे, कश्ट आतां आमचे ना आसूंक पुरो. मात्र न्ही सुरू तुमी हांगासर मागण्या घेतना मतीन जायते सवाल आसले, दुबाव आसले, जायते कितें म्हणटात क्वेश्चन आसले आसूंक पुरो न्हय गी. आतां पवित्र पुस्तका वयच्यान ती आमी आयकतना जायते सवालां उपजातात. तुमकां उपजालात गी? उपजनात गी? उपजाल्यार बरें, सवालां उपजाची. आनी पयलीं आमकां उपजालां आसूंक पुरो. आतां जायते सवालाक आमकां जापी मेळ्ळा आसूंक पुरो. म्हाकाय मस्त सवालां जापी जायते सवालांनी उपजतले. थोडे बडे दुबाव वयतले, अशें कित्याक, तशें कित्याक म्हणून. मागीर देवाच्या सेवका मारिफत म्हाका ताची जाप म्हाका मेळटले. हांव कोणाक सोदून घेवन वचनातलो. मागीर देवाच्या सेवका मारिफत, फादर जेरी मारिफत, या हेरा भावा मारिफत म्हाका ती सारकी जाप म्हाका मेळटली. आतां तुमकां तशें सवालां उपजला आसूंक पुरो. आतां ते सवालां जापी पुरो उत्तर आमी येयला आसूंक पुरो. आतां हें सांगचे विशय कितें म्हळ्यार तुमकां आतां ते सड्ड गरजेचें म्हणून बघना. पूण कोणाक ते गरजेचें म्हणून बघता गे म्हळ्यार आतां हे साबातना नवे नवे येवन आसात वयमू. तांच्या मतीन ती थोडी सवालां जापी आसता. एक कित्याक तशें, एक कित्याक अशें म्हण घेवन वयमू. तांचे खातीर आतां हें सांगचें. आतां सभा जाणांचे मतीन एक सवाल येवचे, हांगा हॉल कित्याक, इगर्ज कित्याक ना? मागीर पाद्रा लोभ घालता पूण समोर ती ना म्हणटात ते कित्याक? बिस्वाच्या आदीन ना म्हणटात कित्याक? हांगा सक्रामेंत दवरतात ते कित्याक?
मीस भेटतात ते कित्याक, पाटी पिंतो दवरला ते कित्याक, असे बायबला प्रकारच त्यांचे थोडे अशे प्रकार सवाल असतात ते प्रकार गरजेचे गी ते दवरची गी पाटी हांगा स्टॉल दवरला थंय सीडी विकतात ते कित्याक, जेजून जेरुसलेमांत देवळ शुद्ध केले तशें हांगा तशें कशें सारके गी, अशे जायते सवाल आयसात. थोड्यांनी येवन विचारतात, थोड्यांना तुमकां दोसले आसून की पुरो थंय सारकें न्ही, हे सारकें न्ही, थंय कित्याक वतात, ते देवाचे विरोध स्वता विरोध अशे प्रकार सांगतले आसात वैमू. आनी अशें सांगून तांकां एक उद्देश आसा तेजे सांगूंक, तांकां एक उद्देश आसा. कित्याक कितें उद्देश आसा आसूंक पुरो, तुमी हांगा येवचें बंद करेजी आनी तांचे हाका वचचें म्हणजे एक उद्देश आसा आसूंक की पुरो. आतां पळया हे पुरो संगती हांवें आतां सांगले, आतां साक्रमेंत जावं दी या पिंतूर जावं दी, कुमगा जावं दी, मीस जावं दी, आनी कितें जावन दोळ्याक दिसचे खंयचे संगती ते जावं दी, हे आसल्यार नासल्यार कितें म्हणजे फरक पडटा गी. आनी पळय हे पुरो संगती आमी काडी गेल्यार हे पुरो ल्हानशे संगती आतां पळोवंक गेल्यार हे पुरो आसा पळय. आतां पाटलान एक वायट वॉश मारला गेले ते पिंतूरच गेले, मागीर आसा गी साक्रमेंत भायर हाडीन येतलो मागीर साक्रमेंत आसा गी ना. आतां पळय तुमच्या घरांनी थंय पळय अशें मागणेक फादर येयला आसूंक पुरो या हेर भाव येयला ते आसूंक की पुरो तांणी केला साक्रमेंत घेवन येतात गी ना न्ही गी. पळय असले प्रसंगती हे पळय ल्हान संगती जावन आसा, कित्याक तुमकां भावार्थ जावन पयस सरूंक स्वता विरोध वचूंक हे प्रसंगतींनी मोदें हाडून आसात. आतां हे पळय ल्हानशी सांगती हे पळय काडूंक चड वेळ लागना, पूण गरजेचें कितें जावन आसा जेजून सांगलें आसा अशी धोरण ते भितर सरूंक हर प्रयत्न करा म्हण घेवन, कित्याक नासगांवचे वाट रुवन जावन आसा. हे पुरो संगती आसा पळय ते आतां आसता नातल्यार कांय फरक पडना, पूण अशी धरोट म्हळ्यार कितें एक भावाक आसा पळय एक पथकातान सुटका दिवचें कितले सुलभ जावन आसा, सुलभ गी तें ना, पूण ते हांगासर जावन आसा. एक भयणीक एक पातकाच्या गुलामतान सुटका जोडूंक जाल्यार एक भाव ह्या भयणीक खंतीन आसा, बेजारायन आसा, दुकान आसा, रिणांत आसा, दुस्मार्गाचे इजा भोगून आसा, देदेस्पोर जाला, आकांतांत आसा, तांकां कोण भायर काडटात? हे वावर हांगासर जावन आसा. तांकां हांगातून भायर करचें म्हळ्यार त्या कश्टांतल्यान भायर करचें, तांकां जिवीत दिवचें, तांकां सुटका दिवची, तांकां सत कळीत करचें, तांच्या घरांत शांती समाधान हाडोवचें, तांच्या घरांत ते एका मनाचें जाय अशें करचें, तांच्या जिवितांत एक संतोष उपज अशें करचें. ते वावर हांगासर जावन आसा. व्हरतू आतां हे खंयचे दोळ्याक दिवची संगती आसा पळय, आतां भावार्थ म्हळ्यार कितें दोळ्याक दिसना त्या संगतीचेर आमकां आसा तो थारो वैमू. दोळ्याक दिसता त्या संगतीचेर आमी सवालां जापी करून घेवन आमचो भावात धंडोळचें न्ही. कित्याक म्हळ्यार हाचे पयलीं जायते जाण आसले पळय सवालां करून भायर गेल्ले आसात, आतां थंय पळय अशे पळय सवालां करचे पळय आसतात. आतां तुमकां एकांची गरजेक पडना, कित्याक म्हळ्यार सभा जाणांची हांव पळोवन आसा हे पुरा सवाला पुरा उतरून येयले तुमी जावन आसा. आतां हांव हे पुरो उतरून येयला, म्हाका कांय फरक पडना, आसल्यार नातल्यार फरक पडना. थोड्यांनी सांगलें आसा न्ही कित्याक हांगा पवित्र स्थान बेबी बॅप्टिजम हांगा बायबलान बरयलां गी, ल्हान भुरग्यांक पवित्र स्थान दिवचें म्हूण बायबलान बरयलां गी, जेजून व्हड जाल्या उपरांत न्ही गी पवित्र स्थान घेतलें. तर हांवें चिंतूंक लागलो एक दीस न्ही फादर जेरीन ह्या जागेर 3 बिल्डिंगां उबारला वैमू. आनी मात्र न्ही पाद्रा पयलें सांगलें आसा हाचे पयले 4 की 5 जाग्यार रेतीर मंदीर उबारलें आसा म्हणून. हांवें चिंतलें पाद्रा बाकी एक 100 फीट टँकी उबारून कशतलें की म्हूण चिंतचें. एक 100 फीट टँकी उबारून तातूंत एक 4 फीट उदक घालून कोणाक एकल्याक रावंक अशें बुडून कशें कश्ट जालें की. म्हळ्यार हे काम हे प्रकार सुलभ वयचें का कोणानी करयत. आतां एक टँकीन दुसून घेवन एकल्याक बुडोवन काडले, तो नितळ जालो गी, ताचो आत्म बचाव जालो गी, त्या वरी नितळ जातात गी. जिसून कितें सांगलें तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां ते उतरा वरी तुमी नितळ जाला म्हूण सांगल्यार. खंयचे उदका वरी न्ही, तुमी उदकां बुडून आयल्यार कोणी नितळ जायनात, ह्या उदकां बुडून आयल्या वरी तुमचो आत्मय बचाव जायना. आतां जाल्यार थोड्यांक की ना म्हाका पवित्र पुस्तका प्रमाणेच तो सजे म्हणल्यार वचून बुडून येया, कोण तुमकां बडयता थंयसर बुडून येया, खंयसर पवित्र स्नान दितात वचून येया. पूण एक सत्र हांवें तुमकां सांगता, तुमी वेचच्या पयलीं एक सत्र हांवें तुमकां सांगता. कितें सत्र घे म्हणल्यार तुमकां कोणी तर जावन दी, पास्टर जावन दी, प्रिचर जावन दी, कोणी देवाचो सेवक जावन दी, तुमकां पवित्र स्नान दिता म्हणून तुमकां तो बुडयता जाल्यार पळया फाल्यांतान तुमकां तो हांगा येवचें वाट तो बंद करता, कंप्लीट तो बंद करता. वैगी न्ही घेवन पळया खंडी जावन तुमकां हांगासर येवंक तो सोडिना. कित्याक तो काले म्हणटा अळे तुवें आतां म्हज्या हाता काल तुवें पवित्र स्नान घेतलें आनी म्हाका तुवें खंयच्या जाग्यार वचनाचो म्हूण घेवन. हे ट्रिक्स साबा जाणांक कळयत ना. एक कितें म्हणटा एक कुतंत्री जावन आसा, एक म्हळ्यार अनेक जाग्यार तुमी वचना जो हांगासरच येयची, म्हज्या हातान तुवें पवित्र स्नान घेतलें तुवें हांगासरच येयचें म्हणून. कित्याक सभा जाणांनी पवित्र स्नान घेतलें आज हांगासर येवचें वाट तांणी बंद केला. हे समाज जाणांक कळयत ना. तुवें आतां पवित्र स्नान घेतलें तुवें हांगासरच येयचें म्हणून घेवन थोड्या जाणां आडयतले आसात. आतां म्हाका हे कांय प्रॉब्लम ना, म्हाका कोण एकलो क्रिस्तांव आसा जाल्यार या भावर्ती आसा जाल्यार ते सांगता रावून घेवन सतनानी आत्म्या मागणें करून म्हाका कांय प्रॉब्लम ना. तुम सभा जाणांक प्रॉब्लम आसा तर हांगा केल्या सैतानाची पुजा जावन आसा गी, या मंत्र अशें कितें आसात गी, या देवसराक ऊंस उबारून आसात गी, कितें अर्थ जावन आसा. कोणाक आमी ऊंस उबारून आसा, कोणाक आमी वोट करना आसा.
त्या भावान सांगले न्ही की आमचे कश्ट दूख आमी सासू बरी करची आनी जेजूक आमी ऊंच उबारची म्हणून वय मू ते काम हांगासर जावन आसा आनी असले काम करतना पळय कोण त्या आत्म्यान भरला पळय ते हांगासर येतात खंडीत जावन येतात तांकां खंयची सावल येना खंयची जाप येना काही दुबाव येना ते कित्याक हे कित्याक काही फरक पडना तेणी हांगासर येवन जिवी जोड आसात आतां तुमी बी ते जिवी जोडूंक येयल्ल्या मदली जावन आसा त्या देखून देवाक हांव अर्गायता एका कुरड्यान आनेका कुरड्याक वाट व्हरूंक जाता गी दोग जाण कुरडे आमी चिंत्या आनेकल्याक वाट व्हरूंक जाता गी वेल्यार काल येता एक खणयेन पडटा वय मू ह्या खंयच्यानी खांब्याक वचून आदलातात पळया दोग जाणां मदल्यांत एकल्याक दिश्ट सारके आसा आनेकलो कुरडो एकल्याक दिश्ट सारके आसा एकल्याक दोळे सारके दिसता आनेकलो कुरडो ताणें ताका वाट वरयत गी वरयत वय मू ताका दिश्ट आसा वरयत चिंत्या दोगांकी सारकी दिश्टा दोगांकी सारके दिसता त्या जाणा एकल्या आनेकल्याक वाट वरची गरज आसा की गरज ना वय मग ताकाय दोळे दिसता हाकाय दोळे दिसता वाट वरची गरज आसना दोगांकी सारके दिसता पळया आतां दोगां मदें वाट वरची गरज ना पूण एकलो आनेकल्याक येवन विचारता म्हाका एक अमकेल्या एक जाग्याक वचची एक एड्रेस म्हाका सांग म्हूण सांगता ह्या भावान ताका ते एड्रेस सांगले म्हूण चिंत्या अशें सायडीन सांगले सांगचे पयले ताका ते एड्रेस कळीत आसाची घेना तो जागो कशें वयचें म्हूण कळीत आसा घेना कळीत नातला कितें जाता थोड्या जाणां बेश्टे एड्रेस अशें रायट वच लेफ्ट वच म्हणटा मागीर खंय वयतात वय मू सबा जाणांक एड्रेस कळीत ना तरी तांकां एक शॉक आसता हां अशें वच तशें वच म्हळ्यार अंदाज सांगचे तांकां कळीत ना ते एक भारी डेंजर जावन आसा तुका वाट कळीत नासतना हेराक लागून तूं वाट दाखोवंक वयता जाल्यार ते भारी एक रिस्क जावन आसा बारीक कश्ट जावन आसा कित्याक म्हळ्यार जायते जाणां तांकां वाट कळीत नासतना हेरांक वाट दाखयतात आनी तेणी खंय वचचे थंय ताणें पावनात ताका तूं बॉम्बे गेल्यार तुमी बॉम्बे गेल्यार जाल्यार कोणा म्हणून वचून एड्रेस विचारा एक खंय एड्रेस घे जाल्यार सीदा जावं म्हणटात गेला ती बॉम्बे तुमी कोणा म्हणून एड्रेस विचारा पळय हे कशें वयचें भाव म्हणी सर सीदा वच म्हणटात तांकां कांय एड्रेस तांकां एड्रेस कोत्ता आसना आनी सांगून तांकां पुरोय जावन आसता आनी थोडे जाणांक कशें की म्हणल्यार ते मिनी इंडिया म्हणटात न्ही की सगळ्या गांवचो सगळ्या राज्याचो लोक थंयसर येवन आसता सडावत तांकांच एड्रेस कोत्ता आसना या तांकां सांगून पुरो जावन आसता देखून तांकां एड्रेस सांगून पुरो जावन आसता या सांगूंक पुरसोती आसना देखून सीदा जेवं म्हणटात ते बेस्ट ते जाल्यार व्हडना म्हाकाय कळीत ना तूं सोदून घेवन वच सायबा म्हण घेवन पूण वाट कळीत नासतना कोणा म्हणून आमी वाट दाखयता जाल्यार ते आदलो पडटात देखूनच हे आत्मीक जिवितांत तशें जाता एकल्याक वाट कळीत नासतना तो वाट दाखोवंक वयता जाल्यार कोण तो ताजें उतर आयकूंक वयता पळय खंडीत जावन खणयेन पडटा आनी आपूण ओडटलो खणयेंत पडटास त्या देखून एक कुरड्यान आनेका कुरड्याक वाट व्हरूंक जायना म्हूण सांगल्यार अर्थ कितें आत्मीक जिवितांत तुका सारकी दिश्ट नासल्यार आनेकल्याक तुमी वाट व्हरूंक जायना आतां पळया आतां एकल्याक कशें सांगचें एकलो कुरडो गी एकल्याक सारकें दिश्ट दिसता गी एकलो सारको गी एकलो फटकिरो प्रवाद गी एकलो कुरडो गी कशें सांगचें बेश्टें म्हणजे कोणाक म्हणजे बोट जखला जाता की तो कुरडो ताका सारकें दिसना तो फटकिरो म्हूण सांगला जाता की एक सांगूंक एक आमकां एक साहित्य आसा जी ह्या माध्यम आसा जी वय मू आतां जाकल्याक सांगचें जाल्यार तुमी एक शॉपाक गेला म्हूण चिंत्या थंय शॉपाक वचून घेवन 1 किलो कितें मुसंबी ऑर्डर केले ताका सांगलें 1 किलो मुसंबी दी सायबा म्हणलें ताणें 1-2-3 मुसंबी एक थैलीन घाले आनी धाडल्या घेवन वच म्हूण सांगतात तुमी हाडटात गी या पयशे दितात गी कित्याक दिनात कित्याक ते जोकूंक ना वय मू ते जोक जाला गी तो बेश्टे एक 4-5 इंसल्यांनी दिले 1 किलो आसा वच म्हूण सांगलें घेतले की कितले म्हूण कळीत ना आनी दितले की कितले म्हूण कळीत ना तसलो वेव्हार आमी करिना वय मू हर एक माध्यम आसूंक जायची देखून ते जोकची एक मिशीन आसा ताका कडेन म्हूण सांगतात ताजे एक कडेन 1 किलो फातर दवरतात आनी कडेन ते कितें मोसंबी गी एपलां दवरतात समा इक्वल जाल्या टायमार 1 किलो जालें म्हूण घेवन धाडिता वय मू त्याच प्रकार ह्या आत्मीय संगतींनी एकलो सारकें उलयता गी सारकें उलयना गी सत गी फट गी म्हूण दाखोवन दिवंक जावन आसा देवाचें उतर तें माध्यम जावन आसा देवाच्या उतरा वरवीं तो जें कितें उलयता जाल्यार तें सत जावन आसा देवाचें थोडें कितें उलयता जाल्यार मुजेस काल्पनीक जावन आसा मुजेस चिंत जावन आसा आनी ह्या वरी हांव कोणाक म्हण एक वाट दाखयता जाल्यार खंडीत जावन हांव एक कितें म्हणटात कुरडो फुडारी हांव जावन आसा एकलो दिश्ट नातलो एक कुरडो फुडारी हांव जाता एका देवाच्या उतरा भायर हांव मुजेस चिंतमानी कितें म्हणे उलयता जाल्यार कुरडो फुडारी जावन आसा तांकां म्हणटा जेजू सांगता तुमी कुरडे फुडारी म्हूण सांगता कित्याक तुमकांय दिश्ट ना आनी तुमी कोणाक वाट दाखयता पळय तांकां बी दिश्ट ना म्हूण सांगता आतां हे पवित्र पुस्तकांत आनी असले कितें करतात की म्हळ्यार तांकां सारकी कळीत नासतना देवाची उतराची अकमानीत हडबडी जाता तांकां देवाची उतराची जाणव येना देवाची वळख येना देखूनच तांणी तांचेच चिंतमानी कितें म्हण उलयतना देवाची उतराची अकमानीत जाता एक उतर आमी आयकुया तिमोथीक बरयल्लें
दुसरे पत्र अवसर 4 आनी वळ 7 आनी 8 कितें सांगता. सेकंड तिमोथी चॅप्टर 4 वळ 6 to 8 कितें सांगता. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. हांवें वेच्यो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. मागीर आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो मुन्सिबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. हे उतर आमी जायते फावटी आमी आयकलां आनी आमकां कळीत आसा हे उतर कोणाक सांगले कारण आमकां कळीत आसा. वैमू सांग पावलोन आपल्या निमाण्या दिसांनी आपल्या मोगाच्या पुताक भावार्थ वरवीं जाल्लो पूत तिमोथीक सांगले ते उतर जावन आसा. हांव म्हजे भावार्थाची धांव हांव धांवला. भावार्थाचें झूज हांव झुजलां. आतां हांव तयार आसा आनी ते नितीवंतपणाचें मुको जोडूंक हांव तयार आसा म्हणून धैर्यान तो सांगता. अशें सांगूंक ताका एक धैर्य आसा, एक भावार्थ आसा. कित्याक म्हळ्यार हाचे पयलीं ताची जिणी कशी आसली पावलाची. वय जेजू खातीर कितलो वावर ताणें केले. जेजूच्या शिसा मदलो एकलो न्हय तरी, त्या 12 जाणां धर्मदूता मदलो एकलो न्हय तरी त्या धर्मदूता प्रास चड वावरलो एक शीस ह्या धर्मदूतो जावन आसा. जेजू पासून जायते कश्ट ताणें सोंसला. मात ताणें देवाच्या राज्या पासून कितले बडे बंदिवानांत तो गेला, कितले बडे मार ताणें खेळ्ळा. एक जाग्यार वतलो, थंय सुवार्थ दितलो, जायते भावार्थांक तो एकठांय करतलो, तांच्या मदेगात थोडे प्रावद्यांक तो उबे करतलो, शिकोणदारांक तो उबे करतलो, मात्र न्ही तांकां सलोन व्हरून गोवळ्यांक तो उबे करतलो. मागीर ते जाल्या उपरांत आनीक गांवांक वयतलो, थंय सभा जाणांक देवाचे देवन भावार्थी करतलो. तांकां बी आनी कोण प्रावादी गी, तांकां गवळी गी, तांकां मुखेलपण व्हरतले कोंबडी कोणा म्हण तो विंचतलो. मागीर आनीक जाग्यार वयतलो. अशेंच करून सुमार 14 कितें पवित्र सभा ताणें उबारला म्हणून चरित्र सांगता. पवित्र पुस्तकांत नातलें रे, चरित्राचें सांगता. सुमार लागीं 14 कितें पवित्र सभा ताणें उबारला म्हणून. आनी हाचे मदें थोडे कडेन तो शिकोवन दिवंक वेतालो जाल्यार एक जागो आहलो, बेरेया म्हणलें एक प्रांत आसले, थंयसर तो शिकोवन दिवंक गेल्ल्या टायमार थंयच्या लोकांनी आसा पळय तेजें उतर तितलें सुलभें स्विकार करूना. तें उतर आसा गी ना गे म्हणून सारकें ताणें तपासणी करून पळयलें म्हणून सांगता देवाचें तर. धर्मदूताची कृत्या अवसर 17 आनी वळ 10 आनी 11 कितें सांगता. ॲक्ट चॅप्टर 17 वर्स 10 to 11 कितें सांगता. भावांनी मेळून कांय गळाय करिनासतना पावलाक आनी सेलासाक रातारात बेरेयाक धाडले. बेरेयाक धाडले. थंय पावतस ते जुदेवांच्या सिनगोगाक गेले. हांगाचे जुदेव तेसलोनिकाच्या जुदेवां परस चड विशाल मनाचे जाल्ले निमती देवाचे उतर तांणी व्हड आतुरायेन घेतलें. पळय देवाचे ताणें व्हड आतुरायेन घेतलें म्हूण सांगता. कित्याक ताणें चड आतुरायेन घेतलें ताका कारणे आसा. कित्याक म्हळ्यार जे कितें सांव पावल शिकयतलो या तिमोथी तांकां शिकयतलो ते आसा गी ना गे म्हणून पवित्र पुस्तकांत ताणें सोदना करतले म्हणटा मुखार वास. ते सांगतात तें खरें म्हूण पळोवचे खातीर ते दिसपडते पवित्र पुस्तकाची तपासणी करतले. दिसपडते पवित्र पुस्तकाची तपासणी करतले. बेश्टेच हो पाऊल गी ताणें आजापा केला, ताणें विस्मिता केला, ताणें जायते कडेन पवित्र सभा उबारला. देवाचो एकलो श्रेश्ठ एक सेवक तो जावन आसा म्हणून बेश्टे कितें तो सांगतलो ते आयकनातले. आ सभा जाणां हांगासरच चुकून पडटे आसात. ते आसा गे ना गे सारकी तपासणी करिनात. कोण कितें सांगता म्हणून ते आयकून घेवन ते सत म्हण पातयो घेवन जीवन आसात आज वरेकी. त्या देखूनच असले मनीस कुरड्या फुडारांच्या हाताकल पडून घेवन कश्ट नासत, तांचे कश्ट परिहार जायना, या आकांती पयस वचना, या तांच्या जिवितांत कसलेच बरेपण जावन येते ना. कित्याक म्हळ्यार जे कितें ताणें उतर दिलें सारकें गे न्हय गे म्हणून ताणें पवित्र पुस्तकाची तपासणी करिनात. हांगा बेरेयान पळया कितलो व्हडलो सेवक तो जावन आसलो, कितले आजापा केल्ले आनी मातने जिवच्या जेजू खातीर कितले बडे ताणें तो बंदिवानाक गेल्लो, कितले कश्ट ताणें सोंसले. येदो व्हडलो सेवक तो जाल्यार ताजे उतर तितले सरलिसांनी ताणें घेनातले. आमचे पयले आमकां आसूंक जाय जी तो उतर दिता सारकें गे न्हय गे म्हणून घेवन पवित्र पुस्तकांत आसा गे म्हणून आमी सारकी तपासणी करून पळोवंक जाय जी बेरेयाच्या लोकां बरी. आनी आजकाल हे जावन वयतना मात्र न्ही कोण पळय उतर दितात पळय तांकां बी तो सुवातेचो उजवाड लाभूंक ना देखूनच हेरांक ताणें दिवंक सकानात. सभा जाणांक आसा पळय तांकांच तो उजवाड मेळोना जाल्यार, तांकांच ते खात्री जावंक ना जाल्यार, तांकांच ते सत उगडपे जावं जाल्यार हेरांक ताणें कशें दिवचे. आनी असो सुवातेचो उजवाड पळयनाय म्हणून घेवन सैतानान तांचे अविश्वासी मोती कोडे केला म्हणून सांगता. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4 वर्स 4 कितें सांगता. कोरिंथकारांक बरयलें पत्र अवसर 4 आनी वळ 4 कितें सांगता. सुवातेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात.
सुवातेचो उजवाड पळयनाय म्हूण घेवन ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांचे आयुश्याचो मोती कोडे केला देखून हेरांकी तांणी ते सत प्रगट करूंक ते सकनात, हेरांकी सुवात दिवंक तांणी सकनात. आनी हांचे काल कोण परत सांपडून गेल्यात ते सक्कडी त्या उजवाड देखूंक की तांणी सकनात. आज काल अशें जावन आसा देखून आसा जे कितें उतर ते आसा की ना घेवन पयलीं आमी त्या उतरांत आसा की ना घेवन सारकी आमी पळोवंक जायची, तपासणी करूंक जायची. मात्र न्ही आतां हांवें सुरू सांगलें देवाच्या उतराची खेळकोळ बी जावन आसा जायते कडेन. आतां पळया साबार तेंपा पयलीं हांवें एक ते दाखलो दिल्ले, एक भाव आसलो मस्त पियेतालो आनी हो पिवन पिवन चरणी पडटलो, मागणें ना, रजार ना, इगर्ज ना, कांय ना, खंयचे नातलो तो, खंयच्या मागण्यांचे अंत सावळीत ताचे घर लागीं नातले. पूण पळया तो निमाणे सरल्या वेळार ताका इगर्जेन धाडल्या वेळार आनी त्या ह्या जाकान उबे रावन घेवन ओम सो भाव तुजे झूज धांवला, भाव तुजे झूज तो झुजला आनी ताका आतां ताजो आत्मो नितळ जाला, तो सर्गाक तो पावला, ताका नितळपणाचे ते भाग सोम्यान तयार करून दवरला. हे उतर कशें, हे उतरचे आत्मान जावना गी, तो साव पावचे जिणी तो जिये लागी, कोणाक हे उतर सांगीत गी. आनी हे उतर हांवें मात्र एक पिढी एंटर बद्दल सांगलें तुमकां उडास आसा की तांच्याच वाड्यान देखलो अशें एक जाल्लें घडीत म्हूण घेवन. सो थोडे तेंपा पयलीं आनी ताणें बी सांगलां तांच्या गांवांत तशें जालें. आज काल ते एक काय म्हणटात एक ट्रेंड जावन गेला, सक्कड एकलो सांगता आनी एकलोय सांगता, कोणाकय सांगता, भावार्थ नातल्याकी सांगता, देवाची वळख नातल्यांकी सांगता. आनी कित्याक हांव हें खंडन करता गे म्हूण सांगल्यार, कित्याक म्हळ्यार तसो भाव जिवंत आसतना केन्ना म्हण देवाची उतर दिल्लें आसा की त्या भावाक, त्या भावाचे ह्या भयणीचे आत्म बचाव करून कितें वावर केल्ले आसा गी, देवाची वळख दिल्ली आसा गी, हे सत उगडपे केल्ले आसा गी, तांच्या घरांत कितें म्हणजे शांती समाधान येवन तेमगे मागणे केल्ले आसा गी. तो जिवंत आसा पर्यंत केन्ना देवाचें उतर दिल्लें ना, ताका बचाव करूंक पळयलें ना, या ताका नितळ करूंक पळयलें ना. मेल्ल्या उपरांत येतेक उतर सांगूंक घेना तो नितळ जाला, तो आतां सर्गाक पावला म्हूण सांगला कळ्ळें जालें गी. आनी असले उतरां सांगूंक घेना आमी हेरांक कितें कशी आमी देख दिवन आसा, अशें उतरां सांगूंक घेना हेरांक आमी कसले देख दिवन आमी आसा. कित्याक म्हण चिंत्या आतां थोडे लोक आसतात ताणें मिसाकान एक खंयच्याकय वचनात, मोरनाक एक सुखान आसतना येतात. हांवें थोड्यांक पळयलां मोरनाक ते खंडीत येतात, निमाणे एक पिडी दिश्ट लाया म्हण घेना ते एक आसता न्ही गी तांकां, निमाणे एक दिश्ट लाया घरा वचोंक पुरसत म्हणून आसूंक प्रसिद्ध इगर्ज येवन घेना पेट एक पळोवन घेना मागीर एक फोंडाक एक माती घालून येतात. आनी थोड्यां पात्रांव सांगलें बरी म्हाका रातीन दोशी नजो येवंक म्हाका मेळूंक येवना न्ही राती दोशी नजो म्हण घेवन थोड्यान वचून घेवन माती घालून येतले आसात. मोरनाक म्हण घेवन थोड्यान येतले आसात, पयले पटी इगर्जेक येतले आसात. तांकां पुरा हे उतर सांगतना ताणें कितें चिंतात, तांकां कसली देख दिले, हो भाव आतां सारका पावला न्ही, म्हाका कितें कश्ट आसा, ताणें केल्ले तले पताक हांवें केला गी, ताणें पियेले तले हांव पियेला गी, तांकां बी आमी कसली देख दिल्या बरी जालें. आज पळया देवाची तरेची सारकी जाणव नासतना, सारकें सत कळीत नासतना कशें पळय एक देवाची वळख नासलेले एक कुरडे फुडारी लोकांचे एक वाट चुकून आसत गी. पळया जायते कडेन जावनूच आसा, देवाची वळख तांकां दिवंक नाका, निमाणे घडये एक उतार सांगूंक घेना आत्म बचाव जाले म्हण घेवन आनी ह्या वरे आत्म बचाव जाता गी. कोणाचे एक पेटेक अशें घेवन घेना उदक शेणेन लाकूडले या बेजमेत केल्ल्या वरी, या हप्ते मीस, म्हयने मीस, वर्सा मीस, या आल्मा मीस केल्ल्या वरवीं ह्या वरी कोणा सोडून आत्म बचाव जाता गी. जेजून कितें सांगलां, म्हजे मारिफत गेल्ल्या शिवाय कोणाकय बापासाची वचूंक जायना म्हूण सांगता. जोन सो वांजेला वचून 14 वर्स कितें सांगता, जॉन चॅप्टर 14:6 कितें सांगता. जेजून ताका जाप दिली, हांवूच तो वाट सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफत गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापासाची वचूंक जायना. म्हजे मारिफत गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापासाची वचूंक जायना. आजकाल सभी भगवान एक है, सभी मार्ग एक है. कोणाक कितें सांगलें रे, जेजू हांगा स्पश्ट सांगता म्हजे मारिफत गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापासाची वचूंक जायना. आतां जेजू मारिफत वेचें म्हळ्यार कितें, जेजू मारिफत वेचें म्हळ्यार कितें, जेजूची जिणी कशी आसली. जेजूच सांगता लुकाचो वांजेल अवसर 9 आनी 23 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 9:23 कितें सांगता आमी आयकुया. लुकाचो वांजेल अवसर 9 आनी 23 कितें सांगता. जेजूची जिणी कशी आसले, आपणाचो पाटलो कशें म्हळ्यार कितें म्हण घेवन सारकें आमी आयकुया कितें सांगता जेजू. उपरांत समेस्त लागीं उलोवन तो म्हणालो, कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता, कोणी जर म्हजो पाटलाव जेजूचो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता, तर तो आपणाकच इन्कार करूं, आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. खरेंच मान कुरीस घेवन घरा वचून म्हूण सांगता. वय मू घरा वचून कुरीस दवरा, कुर्साची वाट करा. म्हाका त्या 2000 वर्सां पयलीं रोमाच्या शिपायानी म्हाका निंदा केला, अपमान केला, ते पावूं ना. आतां तुमी इल्लें अपमान करा,
मुजेले निंदा करा म्हाका इल्ले खेळकुरा करा त्या 2000 वर्सां पयलीं फारीजेवन शास्त्रीन केल्ले पावोन आमगेन आतां आमी ताका परत्यान कुर्सार मारूंक या ताका अपमान करूंक आमी सुटले हांव जायते रंग करना आसा वय येता सांगता की म्हजो पाटला करचे म्हणल्यार कुर्साची वाट करची की या कुरिसाण दवरची की जिवंत जाल्ला जेजो परत्यान कुर्सार जाता आनी आमी सांगता आमी कोण करिना तांकां सांगता आड वाट्याक गेलात फटकेरे प्रवादी आनी कितें फटकेरे साबा म्हूण आरोप लायतात जेजो पाटला करचे म्हळ्यार अशें की कितें परत्यान आमी आयकुया जो को म्हजो पाटलो करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करू पहिले आपणाकच तो इन्कार करू आपणाची खुशी कितें आपणाचे कितें फॅशन कितें आपणाचे दाबाजो कितें आपणाचे फंक्शनां कितें आपणाची कितें खुशी खंयसर वसाची खायचे पियेचे गम्मत मारेची आतां एक जालें आतां लॅक घालना आसा जालें एक कश्टान एक 30 दीस गेले आनी एक 10 दीस उरले या आनी 6 दीस 7 दीस उरले लाग घालना आसा जाता कितल्यो कितें एक काबार जाता आनी परत्यान आमचो दाबाजो सुरू जाता गी म्हण घेवन जे सांगता आपणाकच तो इन्कार करून दी म्हूण सांगता आपणाचो इन्कार करून दी आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेवं दिसान दीस उखलून घेवन दी म्हूण सांगता उतरां समजता मू दिसान दीस म्हूण सांगल्यार खाली हो वेळ तो वेळ म्हण घेवन आसा की हर एक दीस म्हणल्यार बरी जेजो खातीर आमी कुरीस होवंक आमी तयार आसाची हर एक दीस म्हणल्यार बरी आमी आमकांच आमी इन्कार करूंक तयार आसाची जेजोनी सांगलें आसा माथ्याचो वांजेला 5 आनी 11 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 11 कितें सांगता मुजे पासून कितें सकट तुमकां सोंसो मेळटलें म्हण सांगता पळया मुजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक मुजे पासत अपमान सोसूंक दगधणी भोगोवंक आनी सर तरांची घडपां करून तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितले भागी हे सकट तुमकां आयकूंक मेळटा की कोणाक मेळटा की अशें आयकूंक मेळटा की हो मेळटा की देवाक अर्घा तुमकां मेळटा जाल्यार कित्याक तुमी भागी जावन आसात तुमी जावन आसात दिसान दीस तुमी कुरीस व्हांवन जेजूच्या पाटलांत तुमी वचून आसात म्हाका मेळटे आसात देखून सांग तुमकां दिसता तुमकां मेळटा घे म्हण घेवन दिसान दीस कुरीस व्हांवन घेवन म्हज्या पासून अपमान भोगोवंक निंदा भोगोवंक आनी कितें खेळकुळा दगधणी तुमकां मेळटा जाल्यार आनी जेजून आनी कडेन सांगलें आसा जो कोण तुमचो द्वेश करतलो चिंतून पळया पयलीं ताणें म्हजो द्वेश करा म्हूण चिंतून पळया म्हूण सांगता तुमकां ताणें सैतान म्हूण सांगलें जाल्यार घरचे येजमानाकच ताणें बेलजेबूल म्हूण सांगला जेजून आसा आनी हे सगळें तुमकां मेळटा जाल्यार तुमी निजायकी जेजो पाटलाव करनासात आनी ह्या वरी गेल्यार मात तुमी सर्गीचे वाट तुमी जोडूंक शकतात नेखांची कुर्सा वाट करून घेवन ना काय कितें म्हणे कोणा येवन घेवन तुमचेर कितें शेणायल्या वरवीं या खंयचे म्हणे उतार दिवंक घेवन तुजो आत्मा बच्चा जाला म्हण सांगल्या वरवीं या मिसा बेटाल्या वरवीं असले जिणी बदला पासून एक गुर्त दिसून येयची हे दिसून येयची जेजूचो म्हजो पाटलाव करा म्हण सांगला खंयचे म्हणे लोकांचो पाटलाव करा म्हण सांगला की म्हजो एकलो मोगाचो शीस आसा जुवांचो पाटलाव करा या पेद्रोचो पाटलाव करा या सांपाचो पाटलाव करा म्हण घेवन आदल्या हप्त्यान म्हज्या तावेन हांगा साक्ष दिली तुमी आयकले वय मू ताणें विचारलें ताणें गेल्या टायमार विचारलें तुका कोण जाय जी फादर जेरी जाय गे या आमी जाय गे विचारलें धैर्यान सांगलें म्हाका फादर जेरी नाका तुमी नाका म्हाका जेजू जाय जे म्हूण सांगलें आनी तेच जेजू सोदूंक घेवन हांव जावन म्हजी आवय जावन म्हजे सगळे कुटुंब जावन हांगासर आयलात ना फादर जेरीक आमी सोदूंक घेवन कित्याक साबार लोक चिंतात हे पाद्रावाच्या पाटलांक गेलात पाद्रावाचो पाटलाव करना आसा स्पश्ट हांव तुमकां सांगता हांव जेजूचो पाटलाव करूंक हांगासर आयला आनी हांवें सुरू हांवें तुमकां सांगलें पळया हांगासर कितें पिंत दवरचे साक्रामेंत दवरचे ते सारकें न्ही हे सारकें न्ही थोड्या जाणां सवाल करतात न्ही की म्हाका अशें सवाल केल्या टायमार हांवें कितें जाप दिलें जाणात की हांवें तांकां सांगलें थंयसर पळयत म्हणजे सकत वळयल्लें म्हाका पळोवंक मेळटा ह्या जाग्यार पळयत म्हणजे सकत वळयल्लें म्हाका पळोवंक मेळटा मात्र न्ही दिसान दीस जेजूक उंच उबरलें म्हाका पळोवंक मेळटा आसा आनी हर एकलो देवाक महिमा दिवन आसा ह्या जाग्यार केदळपर्यंत हे सकट जावन आसा पळय तेदळ पर्यंत हांव हांगासर येता म्हूण सांगलें आनी हे भायले सांगती हे कितें हे सारकें न्ही ते सारकें न्ही म्हाका फरक पडना ते आसूं दी ना आसूं दी म्हाका फरक पडना हांगा देवाक महिमा जाती आसा की जेचें नांव आमी उंच उबारून आसा की ह्या पळयत म्हणजे सकत आमी वाडून आसा की हे गरजेचें हे तुमकां मेळटा जाल्यार तुमी हांगासर येया हे तुमकां असलें शांती समाधान तुमकां मेळटा जाल्यार हांगासर येया ना येवन कांय फायदो ना पयलीं हे चिंतून घेवन आमी हांगासर येजी देखून आमी क्रिस्ताचे अशें जाता मात्र न्ही आतां पळया आतां आदल्या तुमी ज्या वेळी सांगलें ताचे पयले साबा जाणांनी सांगलें आसात पयलीं हांव कसो जावन आसलो कितें जावन आसलो खंयचे खंयचे पातकांत आमी आसले आज ते पातकांत आमी भायर येयलात घेना जायते जाणांनी उक्त्या साक्ष दिले घेना आतां साक्ष म्हणटना तशी आसूंक जाय कशें पळय सामारीची स्त्री पळय धांवली पळया कोळसो सोडून घेवन जेजू सोडून घेवन कशें धांवली पळया साक्ष दिवंक पळया म्हाका म्हजी पातकां हांवें केले हर एक ताणें सांगलें ते आमी वळत आमी आयकूया जो असो वांजेलो अवसो 4 आनी वळ 30 आनी 9 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 4 वर्स 39 कितें सांगता हांवें केलां तें सक्कड ताणें म्हाका सांगलें हांवें कितें सकट केलां कितें सकट वायट केलां कितें सकट पातक केलां तें सकट ताणें म्हाका सांगलें कशें उक्त्यान ताणें सांगलें पळया
तिणें सांगलें पळय. आनी तेजे साक्ष आयकूंक सगळो समारेचो लोकच जेजो सोदूंक येता पळय. साक्ष म्हळ्यार तशी आसूंक जायची. एक जिणी बदला पासून एक गुर्त दिसून येवंक जायची. जिणी बदला पासून संदेश जावंक जायची. आनी एकल्याक ती साक्ष आयकूंक घेवन हांवें ते बदलावन जोडीचे म्हणून घेवन तांकां ते भोगूंक जायची. हाचे पयले बी तिणें सांगलें पोर साबार वर्सां आनी मागण्यांत ती आसली म्हणून हांवें पळयलां ल्हानपण तिका पळोवन आसा. थंय धांवतली हांगा धांवतली खंय सर मागणें आसा थंय ते पयले ती आसतली. तांच्या मागण्याची एक ग्रुपय आसले. केन्ना धांवतली. पूण घरांत समाधान ना, घरांत एक शांती ना, घरांत झगडे मात न्ही. घरा भितर मात न्ही. आमचे एक 6 कितें शेजारी आसले. आमकां 16 आनी 6 जाणां शेजारी आसले. टोटल 7 कितें घरां आसले. तातूंत एक घर कितें आमचे सांगता आजुनूय मोगान आसात. आमी पयले तेन्ना भारी मोगान आसले. उरले 5 घरां लागीं झगडे. 5 घरा कडेन झगडे. हांव करूंक वचून नासलो. मागणें नासलें न्ही. मागणें काय आसलें म्हणटले ते झगडे करूंक वयतली. हे सहज जावन आसा. हांवें पळयलां ही. आनी हांव चिंतलो न्ही ही मागणें घुसून हांगा झगडे करतलो. हांवें कित्याक मागणें घेवची. हांवें कित्याक मागणें करीची. हांवें कित्याक बायबल वाचची. हांव हेच चिंतून घेवन आसलो. पळय आमचे जिणे वरी पळय कोणाचेर कसले एक प्रभाव पळोवन आसा की पळया हो प्रभाव म्हजेर पडले एका टायमार. हांव चिंतली ही मागणें गेल्यार कितें फायदो अशें करता न्ही गे म्हणून. तिणें उक्त्यान साक्ष दिलें देखून हांव उक्त्यान सांगता. आनी वस्तू येते टायमार हांवें उक्त्यान तें सांगलें कशी तेजी जिणी जावन आसली गे म्हणून. आतां सामाराची स्त्रीची जाल्यार जिणी कशी आसली वय मू ह्या विशयांत. मागीर ताच्या उपरांत मागीर ती जिविताची झर म्हणल्यार ती शिकोवन बिगजेन पळोवन घेवन त्या उतरावरी ते उतर आयकून घेवन ती ताणें एक तराचें बदलावण हांवें पळयल्लें न्ही. आतां ह्या पयलेचे बरें ना. पयलेचे बरें राग करिना. पयलेचे बरें झगडे करिना. आनी कितलें खालतेपण येयलां. कितलें एक सादेपण येयलां. हांवें तें बदलावण पळयलें. तो उजवाड हांवें पळयल्लें. आनी ती मात्र न्ही आसतना ती जेजो खातीर कितें करूंक तयार आसली. म्हळ्यार म्हाका भुरगीं नाका घो कशें सरलो न्ही गे. भुरगीं नाका कुटुंबाचें नाका कोणें नाका. म्हाका जेजू जाय म्हणून एक हट तिचे थंय हांवें पळयल्लें. हांव चिंतलो न्ही ही म्हळ्यार तिका आतां आमीच आदार जावन आसा. आमकां सोडूंक जाय ती तयार आहा गी जेजू खातीर. आनी असले बद्दल पळोवंक घेवन हांव त्या भावार्थांत येयलो. तिचे थंय आसा तो उजवाड पळोवंक घेवन हांव तिच्या भावार्थांत येयलो. कशें सामाराची स्त्री धांवल्या टायमार ती थंय जाल्ली ती बदलावण पळोवंक घेवन. आनी ह्या विशयांत आदल्या हप्त्यांत आमचो भाव कुमटाचो विनय भाव आमी ह्या विशयांत दिल्ले जेवणाच्या वेळार आमी उलोवन आसले. तेच भावान म्हाका सांगलें आज काल म्हाका देवाचें तर वाचतना पयलीं म्हाका चड जाणवाय मेळटली पूण आतां जाणवाय मेळना. म्हाका आतां रेवलेशन चड मेळटा आसा म्हणून सांगलें. म्हाका जायते सत गोट म्हाका उगडापय जावन आसा म्हणून सांगलें. आनी ह्या उतरा वरवीच त्या भावान म्हाका सांगलें न्हय ती सामाराची स्त्री पळया कशी ती धांवली पळय. हांवें कितें सकट केलां तें म्हाका सांगलें म्हूण घेवन जेजून सांगलें म्हूण घेवन सामाराच्या लोकांक सांगलें पळया. न्हय ताणें तांकां विचारनात गी तूं पयलें कितें करनासलें कालें करनासलें तुजी जिणी कशी आसली म्हूण ताणें विचारनात गी. त्या भयणीन एक धैर्यान सांगूंक ना की हांवें अशें व्यभिचार केला हांवें अशें वायट केलां हांवें तशें केलां अशें केलां म्हूण घेवन निजा की तुमकां ते वापर न्हय ते घडीत सारकें कळीत आसा जाल्यार ती सामाराची स्त्री दनपरा टायमार ती उदक हाडूंक वयतले वय मू दनपराच्या वेळार कोणी नासल्या वेळार कित्याक म्हणून तेजें पयलेच तेजें नांव पाड जाल्लें. सभा लोकांक कळयतलें तिची जिणी कशी आसा म्हूण. गुपीत म्हळ्यार बरें लिपून लिपून म्हळ्यार बरें ती येतली. आनी केन्ना ती जेजूक मेळ्ळी गुपीत येवचे लिपून लिपून येवचे ताका गरज नासले धैर्यान ती येवन सांगता वय हांवें एका टायमार पाता कादारला एका टायमार वायट हांवें केलां एका टायमार हांवें केलां आसतना हांव करिना म्हूण घेवन कसले बदलावण येयली पळया. त्या भावान सांगलें न्हय एक पातका सांगूंक एक जाल्यार आमकां डेरींग जाय जी घेनाका. आतां जायते बट तुमी आयकलां थोड्या भयणींनी सांगलां थोड्या भावांनी शिकवण्या टायमार सांगलें आसा एका टायमार हांव पियेतलो थंय पडटलो हांगा पडटलो अशें केलां तशें केलां म्हूण सांगतना न्हय गी ते भावान सांगलें तांकां बरें कसलें डेरींग न्हय गी म्हूण सांगतना हांवें तांकां जाप दिलें वय तसलें डेरींग कोणाक येता जाणार की कोण निजाय कितें पाताक सांडटात पळय तांकां मात तें डेरींग आसता. साकट्यांगे डेरींग आसना. कोण पण निजाय कितें पातकां सांडून त्या पातकाक पाट कर नवें जिविताक तेणी मेट दवरतात पळय तांकां मात तें धैर्य आसता. सतान जिवनचें म्हळ्यार तशें निजाय की धैर्य म्हळ्यार तें जावन आसा. एक सुरे रावला कडेन ते धैर्य म्हणून घेवन न्ही ह्या काले जनाला उक्ते करना न्हिदता म्हणल्या कडेन धैर्य जायना तशें निजाय की धैर्य तें जावन आसा. हांवें एका टायमार पाताक केला वय पूण आतां हांव करिना कशें हांवें म्हणजे धैर्यान सांगलें पळय तशें त्याच प्रकारे ह्या भावांनी कशें धैर्यान सांगलें पळय कशें म्हजे पातकांय धैर्यान सांगलें आसा हाजे पयलेच म्हणजे पयले साक सांगा सर तितलें जावन आसलें म्हणजे पातकांय धैर्यान हांवें सांगलें निजाय की सांगूंक केलो दुसरो पूण पातकां सांगूनच हांव गेल्लो. आतां ती साक्स ना आतां डिलीट जाला पूण ती साक्स जायत्या लोकांनी पळयल्लें आनी साबा जाण सांगलें तुका धैर्य पुरो साहेबा धैर्यान वचून सांगलें न्हय गे म्हूण घेवन. आनी थोड्यांक एक मेळ्ळलो एक संदर्भ म्हणून म्हजो नांव पाड करूंक एक बरें अवकाशी मेळ्ळें. हो ह्यो पयले पियेतलो खंय ते करतलो खंय हे करतलो खंय म्हज्या काजारा टायमार ती साक्स पुरो इल्ली मोदे घात येयल्ली हो हिची जिणी सारकें ना हो चेडो सारको ना म्हण घेवन मोदे घात येयल्ली.
थोड्यांक नांव पाड करूंक तितलें सांग पळया आतां एकल्याची जिणी बदलला म्हूण घेवन कोणी संतोश पावनातले थोड्यांनी हांवें पयलींच सांगलें तुजे आवयक तो पियेतलो खंय ते करतलो हे करतलो सांगलें ती आयकूंक तयार नासली आतां ताचेच तोंडांतल्यान भायर येयलें न्ही घेवन तांकां भारी खुशी तो जिणी बदलला म्हणजे तांकां खुशी ना ताचेच तोंडांतल्यान भायर येयला म्हणून घेवन तांकां भारी खुशी असले जिणी बदलपाचे संदेश आमकां आयकूंक मेळाजी आनी केन्नाय जाता केन्नाय देवाची तर आमी स्विकार करता ते आमी स्विकार करता त्या दाळा मात जाता आनी त्या वरवीं मात्र आमी देवाक आमी महिमा दिवंक शकता ती वळ परतून आमी आयकुया हांवें केलां तें सकड ताणें म्हाका सांगलें म्हूण ते स्त्रियेन म्हणलें आयकून त्या शारांतल्या सबार समार्या घरांनी जेजूक सतमानलो पळया तिजे साक्ष आयकून कितले लोक पळया जेजूक वळखूंचे एक संदर्भ मेळ्ळो पळया मात्र न्ही खाली समार्याची स्त्री मात्र न्ही धर्मदूताच्या काळार बी जायते लोक आपणाचे पातक कशें उसरून सांगतात पळया ॲक्ट चॅप्टर 19 वर्स 18 to 19 कितें सांगता अपुस्तलांची कृत्या अवसर 19 आनी वळ 18 to 19 कितें सांगता सतमंतल्या मदले सबार जण मुखार आयले आनी आपली आदली कर्तवां उक्ती उसारून सांगूंक लागले पळया आदली कर्तव्य कशें उक्त्यान तेणी परगट उसारूंक लागले पळया कित्याक म्हळ्यार तेणी ताची पाताक तेणी सांडले त्या देखून असो आज सभा जाणांक आसा पळय पतका सांडूंक नाका देखून उक्त्यान ते उसारूंक नाका पळय वैगी न्ही म्हूण घेवन जायते कडेन पातका गुपीत सांगतात वैमू आमी सांगता कुमसार म्हूण घेवन कितें कुमसार कित्याक गुपीत जालें तें आसा कित्याक आनीक पटी हे पातका करता सद्या ही आयक आनीक पटी आनी करना आनी परतें गुटांनी सांगता सोडूंक ती तयार आसनात निजाय कितें पातका सांगता जाल्यार उक्त्यान ताणें सांगतात कित्याक एका काळार हांवें केला कित्याक ते एक साक्षी वरवीं आनीकल्याची जिणी बदलूंक साध्य आसा की ना आतां ह्यो भाव बदलला ती भयण बदलला आतां कितें म्हाका कित्याक बदलूंक ना जमूंक घेवन आज सभा जाणांक आतां फादर जरी एक देख जाला आसूं की पुरो न्ही गी सभा जाणांक देख जालात निजाय की देवाचेर आयकून घेवन तेणे कितले खालते जालात कितले न्ही बदलला तेंचे एक तोंडार एक कसलो एक परजळ आसा उजवाड आसा तो उजवाड हांवें जोडीचे म्हणजे सभाचे मते घेता घेना त्या देखून सांगचे ते पातका आमी उक्त्यान उसरल्या वेळार मात्र देवाचे तरी सांगता पळया नेहमेचो बूक अवसर 9 आनी वळ 2 कितें सांगता हांगासरी पळया आपणाची पातका कशें उक्त्यान ताणें उसरतात नेहमिया चॅप्टर 9 वर्स 2 कितें सांगता सर विदेशांत हांवन वेगळी सरलेली ती उबी रावली आनी आपली पातकां आपल्या पुर्वजांचे अपराध ताणें उसारून सांगले आपली पातकां मात्र न्ही आपल्या पुर्वजांची पातकां बी उक्त्यान ताणें उसरूंक सांगले म्हूण सांगता पयलीं आपणाचे पातकाचे बॉक्सांनी ताणें जोडले आनी मागीर ताणें नव्या जिवीत ताणें मेळ दवरले आज पातका विशयांत उलोवंक नाका पातका विशयांत आयकूंक नाका कित्याक जिणी बदलूंक नाका अशें जावन गेलां आनी पातका उक्त्यान उसरी जेवण घेना देवाचे तरच सांगता जाकोबसचे पत्र अवसर 5 आनी वळ 16 कितें सांगता जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 16 कितें सांगता पातका केन्ना गुपीत सांगचें न्ही उक्त्यान सांगिचें म्हूण सांगता जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 16 देखून तुमची पातकां एकामेका उसारन सांगा आनी एकामेका पासत मागा पळय एकामेका पासत मागा म्हूण सांगता एकामेका उसारून सांगा म्हूण सांगता तुमकां त्या पातकां भायर येवंक जायना जाल्यार एकामेका पासत तुमी मागा म्हूण सांगतात कोणा थंय कितें अस्कतपण आसा उणेपण आसा एकामेका उसारून सांगा म्हजे पासत मागा म्हूण सभादान सांगताले आसात ब्रदरांक सांगला म्हजे पासत माग म्हजे थंय एक अस्कत काय आसा कित्याक म्हळ्यार थंय फुडें कितें म्हळ्यार आमचे मागण्या वरें जायना जाल्यार हेरांच्या मागण्या वरें ते देव मागणे ते आयकता कित्याक तांचे मारिफात ते मागण्याचे प्रतिफळ येवंक आसता जायते फुडें जावंक पुरो याजाका वरवीं या हेर शिकोणदारा वरवीं या हेर जायते जाणांक ते एक देणें आसता विणवणुकीचे देणें आसा थोड्यांक मागचे देणें आसा ताणें मागल्या टायमार ते जाता जायना म्हण न्ही ताणें मागतना जायना आसूंक पुरो त्या देखून सांगता तुमच्या सक्तांच्या मनां एक जायचें म्हण घेवन हांगा थोडे फुडें कित्याक म्हाका ताचें मुस्कळ पळयलें जायना हाचें मुस्कळ पळयलें जायना ताका मेळ्ळां जायना हाका मेळ्ळां जायना कोण तेळाक कशें आमची गरजो कशें आमकां मेळटा आमकां जाय जाल्यार आमकां कशें मेळटा कोण आमचे पासत आशिर्वाद जोड दिता तांचे विरोधात आमी रावले जाल्यार आमकां कशें आशिर्वाद मेळटा वैगी न्ही चिंतून पळया देखूनच एका काळार आमी पातकी जावन आसले ते आमी उक्त्यान सांगल्या वेळार कोण ते सांगूंक शकता कोण ते निजाय की ते पातकाक पाठ करता ताणें मात्र आनी पळया सभा जाणां ते पाठ करूंक नाका सांडोवंक नाका बदलाक तेंचे पातकां लिपून दवरूंक ते हेरांची पातकां सांगूंक घेन ओ तो खोटो तो तशें करतलो अशें करतलो बदलाम करतले आसा पळय कित्याक म्हळ्यार तेणी आनीकी त्या पातकांत पडून आसत तांचो आत्मो आनीकी मेला त्या देखूनच आनी कोण पूण आमी आसात एका काळार आमी मेल्ले म्हणजे देवाचे तरच सांगता एफएस घरां बरयलें पत्र अवसर 2 आनी वळ 1 ते 2 कितें सांगता एफिशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 1 to
2 कितें सांगता तुमच्या अपराधा आनी पातकां वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात तवळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन सोलोन आसल्यात अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदें रास करता त्या आत्म्याक तुमी खाल जावन चलतल्यात हांगा असले हर एकली एका काळार पातकाक आमी मोर नासले घेना पातकांत आमी मोर नासले घेना मात्र देवाचे तर आमी मस्तून आसले घेना त्या संवसाराच्या अधिपतीच्या हाताखाल गुलामपणांत आसले घेना पूण आतां आसा गी ते गरजेचें जावन आसा एका काळार आसले वय पूण समाधान आनीकय आसात आनीकय भायर येवंक नात कितें तांकां दाखयतले कोणूय नात भायर येवंक ते अपराध दाखयतले पातके दाखयतले कोणूच ना पूण आमकां म्हण ते एक उतर आमकां मेळ्ळां मुखार आमकां कळटलें कशें आमी भायर येयला गे म्हूण घेवन कित्याक आमी भायर येयला गे म्हूण घेवन एका काळार आमी आसले देवाचे तर उतर हांव मस्तून हांवेंच येयला एका काळार म्हणजे थंय राग हट क्रोध जिद्द भयंकर असले राग म्हणून भारी खाली पियोवचे सिगरेटीचे आनी थोडे परस सांगले साक्षी टायमार केदने पोस्ट जेवलोवचे गाळे दिवचे मालगाड्यांक मान दिनातलो मस्त मारामारी सगळे पुरा म्हणजे थंय आसले एका टायमार म्हणजे जेणी आनी उक्त्यान हांवें सांगूंक ना पूण जायते म्हळ्यार म्हणजे थंय राग येयल्या टायमार तुमकां तशें राग आसले की ना म्हाका कळयत ना म्हाका राग येयल्या टायमार हांव कितें करतलो की जाणा की सीदा आल्तारे मुखार वयचे आहले आनी थंयसर आमचे एक पिंतूर आहले जेजूचे एक पिंतूर आसले ते पिंतूरले घेवन घेना तूं एक देवाकच गाळी मारची आसले देवाकच ते शिराप घालचे आसले देवाकच स्पश्ट उतरां हांवें उलोवचें हांवें केलां एक टायमार ल्हान आसतना आनी अशें करतना म्हणजे थंय आसलो राग निवंतलो उणें जातालो म्हाका ते कंट्रोलच जायनातले ते राग भायर काडले जाल्यार देवाचेरच शिराप घाल तुमी कितल्यान देवाचे शिराप घाला म्हाका कळीत ना कितल्यान तुमी तशें पोस्ट जेवलेले म्हाका कळीत ना तुमचे जावंक पुरो मनशा विरोध कितें पाताक जाल्ले आसूंक पुरो म्हाका म्हणजे सरस्पर देवा विरोधच हांवें पाताक केला एका टायमार एक दोन पटी न्ही सीदे वचून थिंपी उडोवचे असले बशी उतरां उलोवचे असले तूं एक देव जाला म्हाका जीवशी मार अशें सांगचे असले असले पुरो बंदपासांत हांव आसलो एका टायमार ते बी ल्हान आसतना व्हड जाल्या उपरांत न्ही व्हड जातना राग आनीकय सडलो आतां इल्लें देवला आतां आसा म्हण चिंती नाकात आतां हें आयकून घेना हो हाजे लागीं बसल्यार मागीर म्हाका थिंपी उडोवंक म्हण चिंती नाकात आतां देवला पयलेचें सांगचें अशा प्रकारचे असले मात्र न्ही इतले केल्यार आमकां पावनातल्या टायमार एक पटी इतलो कठीण राग येयल्लो आमगेर एक बायबल आसलें तें बायबल वचून घेना हांव उज्जैन लास्टचेर आसलो मागीर चिंतलें आसा एकच बायबल ते बी उज्जैन लास्टार मागीर सांगता की म्हजेरच डावट येता कित्याक म्हळ्यार हांव मात्र इतले राग गी परत करनासलो आनी उरलें तशें नासलें हांव मात्र इतले राग करतलो इतले रागान भरलो की बायबल वचून घेना हांव उज्जैन हांव लास्टचेर आसलो मागीर चिंतलें हो एकच बायबल न्ही गे म्हण घेना मागीर हांवें कितें केलें जाणा की ते बायबलाचे मदले एक दोन की चार कितें पेज पिनून काडले ताका पांयान अशें गुड्डून घेवन माडून घेवन थिंपी उडोवन घेवन मातशें पिनून घेवन मागीर उज्जैन वचून घालना तेळा म्हजो राग नेवलो अशें प्रमाणे हांवें एका टायमार केल्लें आसा मागीर तुमी पातयेवचे नात मागीर सभा तेंपा उपरांत हांगासर मागण्या केल्या उपरांत म्हजे कडेन बायबल नासलो सुरू खाली येतलो सुमार एक 6-7 म्हयने हांव बायबलच हाडिनासलो नासलो खाली बसून आयकूंक घेवन येतलो मागीर म्हाका एक उर्बा जाली म्हाका बी एक बायबल आसा म्हणून मम्मीक हांवें विचारलें म्हाका एक बायबल जायचें म्हणून सांगलें मम्मीन सांगलें ताणें म्हाका बायबल घेवंक पयशे नासले मम्मीन सांगलें घरा एक बायबल आसा न्ही की तेतो वर तेतो वाच म्हणून सांगलें मागीर तसो बायबल सदां आनी वाचूंक सुरू केलें सदां अर्द घंटो मुखार घंटो वाचून एक दीस हांव बायबल वाचता 2 कितें पेजी नात एक 4 कितें पेजी दिसना ताळे हे खंय गेले ताळे जेजून सांगलें एका टायमार वस्त बायबल न्ही तुवें पिनून काडलें आतां पळय ह्याच बायबलार तुका जिवीत हांव दिते आसा म्हूण घेवन हांवें चिंतलें हांवें म्हज्या रागा वरवीं म्हज्या क्रोधा वरवीं हांव देवा कितले हांवें सतयला ह्या शिराप गेला इतले हांवें द्वेश केला हांवें चिंतता तो म्हजे हाडा सयत दिवंक ना म्हूण घेवन तशें म्हाका एक नासकां उडयतलो म्हूण घेवन इतलो द्वेश हांवें केल्लो एका टायमार तो म्हाका खंडीत नासकां उडयतलो म्हूण हांव चिंतून आसलो पूण म्हाका ताणें नास जावंक दिवंक ना बगर ताजेच सेवा करूंक ताणें म्हाका उबें केलें की ना गे पळय हे देवाचें काम तें जावन आसा कोणाक सड्ड आमी द्वेश म्हळ्यार कोण पळय देवाक सड्ड द्वेश करता कोण सड्ड देवाक नाका म्हणून तिरस्कार करता तांकांच देव विसरूंक करता देखून तुमी भियेनाका तुमच्या घरा कोण अशें करतले आसा गे म्हूण घेवन अशें करतले आसा जाल्यार वेगीच तांकां देव विसरूंक करतलो हांगा हाण उबें करतलो पळया प्रेज द लॉर्ड आमेन देखून अशें पातकां उक्त्या सांगचें कितें गे म्हळ्यार तुमच्या मदें कितें जालां आसूंक पुरो इल्लें थोडें ल्हानशें चिल्लर पातकां केलां आसूंक पुरो तुमकां हे पळोवन घेवन तुमकां एक देख जावचें खातीर हांवें सांगचें इतलें आनी कांय न्ही आतां ह्या भावाक देव बदलूंक शकता त्या भयणेक देव बदलूंक शकता म्हाका कितें बदलूंक शकना गी म्हूण घेवन
त्या पासून आमी पातका उक्त्यान उसरूंक जायची. पण साबा जाणांक पातका उक्त्यान उसरूंक किनाका कित्याक पातका विशय सांगतले नात कित्याक सकडी कुडे फुडें सड जावन गेला म्हणटा देवाची तर इजायाचो बूक अवसर 50:6 आनी वळ 10:12 आयजाया चॅप्टर 56 वर्स 10 to 12. आयजाया चॅप्टर 56 वर्स 10 to 12. तातूंत हेडिंग कितें पयलें आयकुया. कुरडे फुडारी. कुरडे फुडारी. आनी कुरडे फुडारी कितें करना आसात. इस्रायलाचे पारेगार कुरडे तांकां गिन्यान ना ते मोने फेटे तांच्यान भुंगूंक जायना आड पडून ते सपनेतात न्हीद तांकां पसंद ते खावगी पेटे ते केदीन सुद्दां दोशी जायनात अशे आसात समजणी नाटलेले गवळी. पळया पोटस तांचो देव म्हणून आमी आयकला फिलिपिकांक बरले पत्रांत वयमू आसले पोटाची सेवा करतले आड पडून कितें स्वप्नां पळयतले मोने पेटे न्हीद तांकां बारीक कुशी आसले आसा जाल्यार तांकां तांच्या वरवीं कितें म्हणी स्वताची जाणवय आमकां आयकूंक मेळटा की पातका विशयांत अपराध विशयां लोकांक ताणें सांगतात की कितें म्हणी तांकां कितें फायदो आसा ते मात ताणें सांगून आसात. आनी असल्यांचेच जेजो खंडन करता माथेवच्या वांजलांत अवसर 23 आनी वळ 13 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 13 कितें सांगता. माथेवचो वांजल अवसर 23 आनी वळ 13 जेजो कसल्यांक खंडन करता गे पळया. हाय तुमकां शास्त्रानो. हाय तुमकां शास्त्रानो आनी फारिजेवानो. आनी फारिजेवानो. कपटी तुमी सर्गींच्या राजाचे दार मनशांक तुमी मुखामुखी धमतात. तुमी जावन भितर रिगानात. पण तुमी जावन भितर रिगानात आनी रिगोंक सोदतल्यांकी रिगोंक सोडिनात. पण ते रिगोंक सोदतल्यांकी तुमी वचूंक सोडिनात. तुमी जावनय बाचाव जायनात आनी बाचाव जातल्यांकी तुमी बाचाव जावंक दिनात. आज पळया तुमकां आडयतले कोण घे म्हणून घेवन अनभवती तुमकां आडयनात अन्य धर्माची तुमकां आडयनात या देवाची वळख नातली नास्तिकी तुमकां आडयनात. आडयतले कोण घे तुमी पळया एक पटी देवाची कोणान सारकी वाट दाखयची आसली देवाची वळख दिवची आसले देवा वरी तुमकां एक बुजवण दिवची आसली या तुमकां धैर्य दिवचें आसलें तेच तुमकां आज आडून आसात. तीच सर्गींचे दार मुखामुखी धांपून आसा म्हूण सांगता जेजू आनी तसल्यांचें खंडन करना आसा. आनी हे खंडन 2000 वर्सां पयलें जेजू सुरू केलां. आतां आमी मुंदरून वयता आसा तितलेंच. आतां हे नवें म्हूण चिंती नाकात. हो कोण अशें उलोवंक अशें कुडे फुडार म्हणून हो कोण हेजी प्राय कितले हेजे जाणवे कितले कित्याक जेजून 2000 वर्सां पयलीं सुरू केला. म्हणजे बापान लावंक नातले हर एक झाडां उमटून करतलो म्हणजे जेजून सांगलें. माथेवच्या वांजलांत अवसर 15 आनी वळ 13 तावन 14 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 13 to 14 कितें सांगता. जेजून तांकां जाप दिली म्हज्या सर्गींच्या बापान लावंक नाटलेलें एक जड उमटून काडतले. म्हज्या सर्गींच्या बापान लावंक नातले हर एक जड हांव उमटून काडटलो म्हणून जेजून सांगलां. आनी आज तेच वावर जावन आसा तितलेंच. देवा लोकांक सारकी देख दिवच्या बदलाक सारकी वाट दाखोवच्या बदलाक तांचेच कितें रिती रिवाज तांचेच कितें कायदे कानूना तांचेच कितें जाणव्याची उतरां सावून घेवन देवाची उतर कुशीन दवरून घेवन तांचेच रिवाजांनी चल नासात. पूण निजाकी खरो सेवा कितें करनासा निजाकी पळय तुमी बरयलेलें सेवकाचें काम कितें जावन आसा आमी आयकुया. एजराचो बूक अवसर 10 आनी वळ 10 कितें सांगता. बूक ऑफ एजरा चॅप्टर 10 वर्स 10 कितें सांगता आमी आयकुया. याजक एजरा उबो रावलो आनी ताणें तांकां म्हळें तुमी सरस्पराक विश्वासघात केला. पळया कशें सांगता पळया तुमी सरस्पराक विश्वासघात केला अशें सांगूंक कोणा म्हण धैर्य आसा की पळय पळय तुमी भरलो याजक कशें सांगता पळय लोकांक तुमी ते सरस्पराक विश्वासघात केला. तुम्ही विदेशी स्त्रियां कडेन तुमचें लग्न केलां. तुम्ही विदेशी स्त्रिये कडेन तुमी लग्न जाल्यात तुमी आनी अशें इस्रायलाचो अपराध आनीकय वाडयला. इस्रायलाचो अपराध आनीकय वाडयला कित्याक ह्या अपराधाक लागून तांणी परत्यान गुलामपणांत तांणी गेल्ले. 450 वर्सां इजिप्तान तांणी गुलामपणांत तांणी आसले. देवान तांकां मोइजे मार्फत भायर काडले तांबड्या दर्यांतल्यान उतरवन आनी तांकां एक राष्ट्र दिल्लें. मात्र ते राष्ट्रान रावंक घरा दिल्ले दाखामळे दिल्ले समृद्ध दिल्ले ग्रेसकाय दिल्ले शांती दिल्ले समाधान दिल्ले दुस्मानचे जैत दिल्ले रायांक दिल्ले प्रावाद्यांक दिल्ले कितें सगळें जाय हर एक देवान तांकां दिल्ले. पूण ताणें हर एक घेतले खऱ्यांनी देवाची ताणें पाठ केल्ले. खऱ्यांनी देवाक ताणें वळखनासतना ताचे तिरस्कार केल्ले परत्यान बॉम्बे पुजा मुर्ती पुजा आनी कितें रिती रिवाज पळय ताणें सुरू केल्ले. आनी त्या पथकाक लागून घेवन देवान तांकां पयलेच कळीत केलें तुमी अशें करता जाल्यार हांव तुमकां तुमच्या दुस्माच्या हातान घालतलो आनी थंयसर वचून घेवन तुमकां वळख नातले देवाची तुमी सेवा करतल्यात म्हणून देवान तांकां पयलेच सत्राय दिल्ले. आनी तशेंच सांगासर जावन आसलें. देवान तांकां पयलें सत्र दिलें जर तर तुमी म्हाका सांगता जाल्यार तुमकां हांव तुमच्या दुस्माच्या हातान घालतलो आनी ते तुमकां परक्या देवांची या तुमकां वळख नातल्या देवांची सेवा करूंक लायतले म्हणून आनी तेच तांणी करनासल्यात थंयसर.
आनी आज तेच जावन आसा पळया केन्ना आमी खऱ्यांनी जर देवाक आमी सांडटा देव आमच्या दुस्माच्या हातान घालता आनी दुस्मान आमकां परक्या देवांची या देव नाही जाल्यांची आमकां सेवा करूंक लागता. आज पळया क्रिस्तांव मध्ये कितले लोक देवळांनी आनी कितें करनासत की ना गी पळया. आनी दुस्मान म्हणटा नेबुकदनेझर या आनी कोण बाबिलोनासून राय येता म्हणजे कितें नाका. आतां सो दुस्मान संवसाराचो अधिपती देंवसर तो जावन आसा. देखून जेजून एक कडेन सांगलें तुमी देंवसरची पिळगी म्हणून सांगली. खऱ्यांनी जर देवाची वळख नासली हर एक तुमी देंवसरची पिळगी तुमच्या बापायच्या अपेक्षा प्रमाणेच तुमकां करूंक जाय जे म्हणून सांगता जेजू एक कडेन धैर्यान सांगता. आनी आज ते उतर लागू जाता. कोण खऱ्यांनी जर देवाच्या हातान नात जेजू सारके वळखूंक नात. आतां जेचे वळख आसची दुसरे ताका वळखूंची दुसरे जेजू विशयान कळीत आसची दुसरे आनी ताका सारके वळखूंचे दुसरे. तांणी म्हाका जेजूच्या विशयान पुरा कळीत आसा म्हणून सांगला कळ्ळें कोणाक की जेजूची वळख जायना. सुरू आमी आयकल्ले जेजूचो पाटलो करूंक आमी तयार आसा आमगी आमकां आमी इन्का करूंक आमी तयार आसा आमगी देवाचे उतरा विरोध कितें सकाळ आसा ते आमी सांडूंक आमी तयार आसा आमगी. सभाजांच्या क्रिस्तांवाच्या घरांत पवित्र पुस्तक बरें एक नवें घर बांदतात बरें स्टँड करतात थंय आमी अशें उसवून दवरतात पण तेच देवाचे तर वासूंक वासिनात ना ताका मान ना. म्हाका हांगा ऑफिसान तांके उबे केल्या टायमार हांवें पवित्र पुस्तकाचे 2 उतरां सांगतना पवित्र पुस्तका विशयान कांय उलयनाका म्हणलो म्हाका आमचो गवळीस बायबला विशयान तूं कांय उलयनाका म्हूण सांगूंक लागलो. आनी खंयच्या विशयान उलयचे कुराना विशयान उलयचे की आनी कितें भगवद्गीता विशयान उलयचे की आमचो पवित्र ग्रंथ खंयचो तर जिवी दिवचें उतर खंय आसा आनी कितें उलोवंक जाय जे आमी देवाची वळख दितले नास बायबला विशयान उलयनाकात थंय वचनाकात हांगा वचनात म्हळ्यार आनी खंय सर्व आमी वचूंक जाय जे आमी पळय आज कितें सकाळ जावन आसा गे म्हण घेवन कितें वाचले परत आमी आयकुया. ह्या जागी एजरा उबो रावलो आनी ताणें तांकां म्हळें तुमी परस्परा विश्वासघात केला तुमी विदेशी स्त्रियां कडेन तुमचें लग्न केलां आनी अशें इस्रायलाचो अपराध आनीकय वाडयला. असले पातकां सांगतलो देवाचो सेवक खंय आसात देवाची मणयारी खंय आसात लोकांक तांचे पातकां मुखामुखी दाखोवन दितले खंय आसात आनी पातकां दाखोवन दितले लोकांक रावूंक कितें सीदा धांवतलेच जावंक पडटा. ही शिकवण सांगता पसंत जावची ना. ते हांवें भावाताची साक्ष दिले आनी कितें म्हणे म्हाका जालें आजापा सांगले 20 मिनटां सांगले आनी कितें बरें घडीता सांगले भारी ताळे पडटात हा बरी घट सांगले म्हणटात. पातका विशय सांगतना कोणाक आयकूंक नाका. असले पातका विशय सांगतना हो देवा सुद्दां आळो म्हाका आयकूंक म्हणलें म्हणून कोणाच्या मतीन तेना बदलाक हो कोण म्हाका सांगूंक तो कोण म्हाका सांगूंक शिकवणदाराचे विरोध तर दुस्मान जावन गेले. पळय सैतानाचे खेळ कशे जावन आसा गे पळया. आमकां एक पातकाक पाठ कसो एक संदर्भ येयलो न्हय गे म्हणून कोणाक कितें स्विकार करूंक नाका. बदलाक कोण उतर दिता पळय तांचे रस्त्यांनी दुस्मान काय दवरून घेवन पळया कोणा विरोध तो झुजून आसा गे पळया. सैतान कोण संवसाराचो अधिपती देंवसर आनी साबाजानाक देंवसरच आसा म्हणून कळ्ळी सैतीना. तुमी आयकला न्ही गे पाद्राबान सांगचे पाद्राब देंवसराची शिकवण दिता म्हणल्यार तो सोडलो येंसर म्हणटात खंय तशेंच. आनी काही विशेष कांय ना कित्याक म्हळ्यार जेजून पयलें सांगलां घरच्या येजमानाक देंवसर म्हणल्यार तुमकां सांगलां व्हड जालें गी म्हूण घेवन आमकां सांगलां व्हड जालें म्हाका सांगलें व्हड जालें गी हे पळय आयकूंक म्हणटा तुमी भागी म्हण लेखा. आनी अशेंच जावन आसा देवाची वळख घेनातलेले आज पातकां दाखोवचे बदलाक तांकां तांचेच रिती रिवाज दाखोवन घेवन लोकांक आडवट्याक व्हरनासत. मात्र न्ही एजरान पातकां दाखोवचे पयले आपणाचे पातकां तो कशें वळखता पळय तांतून पयली वळ आमी आयकुया. एजराचो बूक हांव 10 वळ 1 आमी आयकुया. एजरा देवाच्या मंदिरा मुखार सरपडून आसलो तेन्ना आनी पाताक वळखून घेवन रडत प्रार्थना करतलो तेन्ना पयले आपणाचे पाताक वळखून घेवन तो रडता. पयले एजरा रडता आपुणी एक पातकी आपुणी एक अपराधी आपुणी एक अपराधी जावन आसा आरोपी जावन अपराधी जावन आसा म्हणून आपणाचे पातकां तो पयले कशें वळखता पळय सक्ता मुखार रडोन रडोन कशें वळखता पळय. आनी ताचे रडणे पळोवन घेवन सगळे लोक रडता म्हणटा. मुखार आमी आयकुया. इस्रायलाच्या दादल्यांचो स्त्रियांचो आनी भुरग्यांचो एक व्हड समुदाय ताचे भोवती एकठांय जालो. लोकी गळगळ्यां रडलो पळय लोकी कशें गळगळ्यां रडलो म्हूण सांगता पळय. आनी असले बदलावन कशें जाले पयले ताणें गुलामपणांत आसतना तांकां दमशास्त्र आनी कांय नासले मजेचे दमशास्त्र पण तांणी वाचूंक नासले आयकूंक नासले कांय नासले ते ताणें विसरून गेल्ले. पूण केन्ना ह्यो एजरा तांकां मागीर असिरियाचो राय तांकां सुटका दिता मागीर तांकां मंदीर बांदूंक अवकाश येता त्या तो मोजेचें पवित्र पुस्तक तो काडटा आनी दमशास्त्रा प्रकार तो लोकांक शिकयतना लोकांक कळटा आमी कितले सुकून पडल्यात कितले आमी पातक केल्यात आनी तांकां देवाचे तर आयकला उपरांत तांकां समजता आमी पातकी म्हूण घेवन केवल एक मनशान उलयला वरी कळना खंयचे एक पातक की न्हय गी देखून सुरवात सांगले देवाचें उतर जावन आसा माध्यम जावन आसा. देवाचें उतरां बरें लागीं ना गे आमी पयलीं समजूंक जायची. आसा जाल्यार मात तुमी सांडा नातल्यार तुमी केवल एक दुस्मान कांय दवरून घेवन टिका करून घेवन निंदा करून घेवन कांय फायदो ना.
आतां म्हजे वयर तुमकां कितें म्हणून सांगूंक आसा जाल्यार हे देवाच्या उतरांत हे उतर ना जाल्यार म्हाका तुमी सांगीत. बदलाक हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे सांगता जाल्यार तुमी म्हजे विरोध केला वरी म्हाका कांय लुकसाण जावचें ना. म्हाका कोण विरोध करता पळय तांकां तें लुकसाण जातालें. जेजून सांगलें आसा न्ही की जर तर म्हणजे थंय पाताक आसा जाल्यार तुमी उक्त्यान दाखया, या हांवें उलयल्लें सूख आसा जाल्यार उक्त्यान दाखया. आनी दाखयना जाल्यार कित्याक तुमी उतर स्विकार करिनात की जेजून सांगलें आसा. हांवें उलयल्लें सारकें आसा जाल्यार कित्याक तुमी स्विकार करिनात, कित्याक म्हाका बदलाम करतात, कित्याक तांकां स्विकार करूंक कोण दिना, देव सुद्दां दिना त्या देखूनच. कित्याक आनी खऱ्यांनी जर देवाच्या हातान तांणी पडोनात देखूनच जायते आपले पात्रां सांगलें आसा तुमी दोनच पक्ष म्हणजे तुम्ही देवाच्या हाताखाल ना जाल्यार खंडित देवसराच्या हाताखाल आसात. आनी देवसराच्या हाताखाल आसता तो तुमकां केदेंकच खऱ्यान जर देवाची तुमकां वळख जोडूंक दिवचें ना, ताका आराधना करूंक सरचें ना. दुसरे खंयचे देवा फाटल्यान नेव आसा आज करनात आसात. जायते लोक नाना तराच्या देवा फाटल्यान वचून आसात, कितें कितें करनासत. सुरू हांवें सांगलें न्ही की सभी भगवान एकी हे. आज पळय हे धार्मीक वडील म्हणटले, धार्मीक फुडारी म्हणटलेच असले उतरां सांगून घेवन लोकांक तुमी खंयसर वशेत, थंय सरी वशेत, हांगाय वशेत, आनी अशें जावनूय आसा. आनी भायल्या गांवांत पळय कितले इगर्जे परत तांणी हेर जातींच्यांक ताणें इकून सोडले. आनी ते इकल्या टायमार सयती हांवें एक विडियो पळयल्ले, तातूंत एकलो पुजारी येवन सांगता आमी पुराय एकच जावन आसा म्हणून. आमच्या उद्घाटना टायमार इनॉग्रेशना टायमार तो ह्या जाकी येयल्लो आमच्या सांगाता मेतेर जाल्लो आमच्या मागण्यांत. म्हळ्यार अर्थ कितें, आमी कॉम्प्रमायज कशें जालो हांव पळया. दुस्माना सांगाता मेळून घेवन, दुस्मानाच्या हाताखाल पडून घेवन कशें आमी परक्या देवाच्या फाटल्यान आमी आसा आमकांच कळी जायना. आनी कोण खऱ्या देवाक वळखता तेजी वळख दितात आनी सकळ लोकच दुस्मान जातले आसा. आनी पूण पळया एजरा पवित्रात्म्यान भरलेलो आनी पवित्र पुस्तकाचे जाणवाय आसलेलो, पयलीं आपणाची पातकां तो वळखता आनी लोकांक तांची पातकां तो दाखोवन दिता. कसले बदलावण येता की पळया एजराचो बूक अवसर 10 आनी 40 आनी 4 कितें सांगता. एजरा चॅप्टर 10 वर्स 44 कितें सांगता आयकुया. हाणी सकटांनी विदेशी बायलां कडेन आपलें लग्न करून घेतिल्लें, पूण तांणी तांचो आनी तांच्या भुरग्यांचो परित्याग केलो. पळया देवाचें उतर आयकून घेवन तांच्या बायलांचो तांच्या भुरग्यांचो तांणी त्याग करून तांणी तयार जाले की पळया. तितले पर्यंत ताणें देवाचें उतर ताणें खालते म्हण घालें. इतलें सुलभ गी बायल्याक आनी भुरग्याक सोडचें म्हळ्यार इतले तेंप ते बी गुलामपणांत कश्टांत आसतना सांगात दिल्ले बायल भुरगीं केवळ देवाच्या उतराक खालते म्हण घालूंक केदो व्हडले मेळ ताणें काडले की ना गे पळया. देखून जेजून सांगलें आसा जो कोण म्हजो पाटलो करता तो आपल्या आवय बापायक, बायल्या भुरग्याक आनी भाव भयणीक आनी आपणाकच इन्का करून दी, ताजो कुरीस घेवन दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवन म्हण घेवन. केन्ना आमी देवाच्या उतराक आमी खालते म्हण घालतना असले बदलावन आमकां आयकूंक मेळटा. पण साबादानाक हे आयकूंक नाका, सांगूंक नाका. आनी जेजून सयती पळया आपणाचे मणेरपण सुरू केल्लें पळया पातकीच्यानी बदला म्हणून सांगून सुरू केल्लें. आमी आयकता मार्क असो वांजेल अवसर 1 आनी 15 कितें सांगता. मार्क चॅप्टर 1 वर्स 15 कितें सांगता. तो म्हणटलो वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातकीजिणी बदलला आनी बरी खबर सत्माना. जे सुरवात केली पातकीजिणी बदला म्हणून. आनी पातकीजिणी बदला वरवीं मात सर्गेंचे राज तुमकां लागीं पावतना आनी दुसरे खंयचे वाटच ना. देवाचे राज जायचे जाल्यार पयलीं पातकीजिणी बदला म्हणून जेजून सांगूंक सुरू केलें. आज ते सांगतलेच ना जाल्यार बदलाक देवाचे उपदेशच कुशीन दवरून घेवन मनशान केल्ले कायदे कानूनच देवन आसा म्हणटा जेजूच सांगता. आमी आयकुया त्याच मार्काच्या वांजेलांत अवसर 7 आनी 8 कितें सांगता. मार्क चॅप्टर 7 वर्स 8 कितें सांगता. देवान दिल्लो उपदेश तुमी सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिती रिवाज तुमी धरल्यात. पळया देवान दिल्लो उपदेश तुमी सोडल्यात आनी मनशान दिल्ल्यो तो रिती रिवाज तुमी घट्ट धरल्यात म्हणून. एका टायमार देवानच तांकां जायते रिती रिवाज देवान तांकां दिल्लो आसा. पोरण्याचो आमकां आयकूंक मेळटा. आतां बलिदाना विशयान जावं दी, या कितें पातका बली विशयान जावं दी, या साबाता विशयान जावं दी, हात धुवच्या विशयान जावं दी, न्हांवच्या विशयान जावं दी, या निताळे करच्या विशयान जावं दी, जायते कायदे नियम देवान तांकां पोरण्याचलान तसो मोयजा मार्फत दिल्लो आसा. देवान तांकां दिला. पूण ताणें कितें केलें देवाचे उपदेश कुशीन दवरून घेवन तेच घट्ट धरून घेवन तेच देवाचे उपदेश करून सोडले. मागीर तेच एक देवाची वाट म्हूण करून सोडली. कोण येत फारीजेव शास्त्री आनी कोण सादे शिवपर आसत पळय. आनी ह्या वरवींच आपूण देवाचे मणयारी म्हणून घेवन आपणाकच ताणें शाबासकी दिवचे ताळे आमी आयकलें न्ही गी. तांकां सिनागोगांनी पयलो जागो जायची, तांकां सलाम जायची, तांकां पयलो मान जायची, तांकां खावंक जायची, न्हिदूंक जायची आनी कितें एका आनी पोटाची पुजा करूंक जायची. तेच परत ताणें करनाच रावले. देवाचे उपदेश ताणें कुशीन दवरले आनी रिती रिवाज घट धरले. पूण आमच्या आतांच्या ह्या काळार क्रिस्तांव समाजांत तुमी पळया आतां हे रिती रिवाज आमी पाळनासा ते खंयचे बायबलांत येयला की ह्या देवान आमकां दिलात की.
खंयचे म्हणे एक रिती रिवाज असे बायबलताना येयल्ले आसा गे तुमी एक चिंतून पळय आसा जाल्यार सांगा म्हाका आसात गी हांव ल्हान आसतना आमचे शेजारी एक दोग जाणां आब आसले आब म्हणल्यार उता प्रायेचे ताणें आब ताणें हांव तेन्ना ल्हान आसलो ते मोंते फेस्त करचे टायमार ताणें आमकां पळोवन हांसचेले हे काल हिंदुवांचे फेस्त तुमी आचरण करतात गे म्हणटाले तेणें आमकां आनी तुमकां कळीत आसा जाल्यार हे आतां फेस्त आसा पळय सगळे संवसारान ना खाली एक कारावळी लोकांक मात्र जावन आसा तर हे रिती रिवाज खंयच्यान येयलात आनी कितें तुमी हांगा वेलांकणी गेला जाल्यार थंय कितें करतात दिंबे पळोवंक चलचे आनी कितें आपणाक कस घाय करची आपणाक कस मार करचे आनी उपास प्राची दंडोवणी पुरा करते आसा जाल्यार हे पुरा खंयच्यान येयला इल्लें चिंतून पळया थोडे हिंदुवांचे परत उरळो सेवे पुरा करिनात गी आनी थोडे खंयचे गी एक धर्माचे आसात आपणाक कस मुस्लिमाचे घेवन आपणाक कस मार करून घेवचे आपणाचे रगत हे करचे आनी कितें कितें बांदचे आनी कितें पूर दवरचे हे पुरा खंयच्यान येयला इल्लें चिंतून पळया ह्या विशयान देवान 6000 वर्सां पयलींच मोइजे मारिफात देवान सत्र दिल्ले बी आसा हे सकट तुमी करिनाकात म्हणून घेवन आनी त्या लोकांक सांगता भरसनाकात म्हणून घेवन आमी आयकुया द्वितीयनियम अवसर 12 आनी वोळ 30 आनी 1 कितें सांगता डिट्रोनॉमी चॅप्टर 12 वर्स 30 to 31 कितें सांगता आमी आयकुया द्वितीयनियम अवसर 12 आनी वोळ 30 आनी 1 देव कशें तांकां सत्र दिता पळया परक्या मनशां सांगता विदेशी लोकां सांगता आसतना तुमी कशें आसूंक जाय म्हणून सांगता पळया तूं पासांत सपड नासतना रावोंक सत्राय गे एक पावटी त्या राष्ट्राचो नाश जालो म्हणटस तांची देख घेनाका तांची देख तुमी घेनाकात वा तांच्या देवा विशयान विसारिनाका तांच्या देवा विशयान विसरूंक पळोवंक तुमी वचनाकात म्हणून ही राष्ट्रां आपल्या देवांची पुजा कशी करतली कशें करतले तुमचे रिवाज कितें भारी क्रिस्तांव एक भारी एक कितें उर्बा आसा आमकां ना आसूंक पळय थोड्यांक तें आसा ते कले फेस्त कितें रिवाज कशें करचे खंय वतात काले कितें तांचे एक आमकां कित्याक जायचे ते पुरा आतां आमी देवान विसरूंक काडली परजा आमी एक देवाची खास परजा जाल्यार आमकां आनी तांकां कितें फरक आसा जिगेना तांचे आनी आमचे सेम सिमिलॅरिटी जाल्यार आमी ताणें कच्चे बी एकस आमी कच्चे बी एकस तर आमी देवाची खास परजा कशें जाल्ले आमकां आनी तांकां कितें एक फरक जाले थोड्यांक ती एक बारीक कशी तांचे फेस्ताक वचून विश करचे तांच्या देवांचे नांवां करचे तांकां एक मान दिवचे तुमी पळयला गे कोणाचे हात लागल्यार अशें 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 करतात आनी काल म्हणे सुकूंक कितें उलयल्यार टच वूड आयकला गे तुमी हांगा उड्डा टच करून टच वूड करचे म्हणजे तशें जावचे नाका हे पळय हिंदुवांचे आनी ते न्हय आसतना थोडे हिंदुवांचे ते स्त्री ह्या पांयांक आनी पुरा ते सूत बांदचे आनी क्रिस्तांवांनी ते करनासात कित्याक करनासतात तांकां कळीत ना तांकां दिसल्यार तांकां म्हणे कळयता हांकां कळीत ना तांकां फॉलो करतले आनी देवान हे सत्र कितले की वर्सां पयले मोइजे मारिफात दिला अशें तुमी करिनाकात तुमी परक्या लोकां सांगा तुमी बसतात वय तांचे सांगता तुमी आसतात वय तांचे सांगता मोगान रावा तांचे सांगता उलोवन रावा तांकां एक देख दिवन रावा तुमी तांकां उजवाड दिवन रावा जेजून सांगले आसा तुमी संवसाराचो उजवाड तुमी प्रत्येचे मीठ जायची ते सांगेन तांचे रिवाज तुमी घेवचे न्ही तांचे फेस्ताक तुमी येवचे न्ही तांचे फेस्ताक तुमी वयचे न्ही ताणें दिल्ले खावचे न्ही आतां मोगान तुमी करतात काही अशें करता जाल्यार व्हड ना ते काही प्रॉब्लम न्ही ल्हान आसतना आमी तेंच्या मोगान आमी वेतले आसा पूण तांच्यान आमी मेतेर जायनातल्या ह्या विशयान म्हजो बापूय भयंकर स्ट्रिक्ट आसले हे हिंदुवांचे खंयचे जावन दी हिंदुवांचे म्हण न्ही ते खंयच्यान ते मेतेर जावंक दिनातलो मात्र न्ही तो संतानाचे विरोधीत जावन नासलो ल्हान आसतना देवाची वळख नासले री म्हळ्यार पवित्र बसाची इतले जाणवाय नासले री पापान केन्नाय सांगचे आहले एकच देव न्हय गे हे संतानाचे नांव वापरा खंय आसा णव्याना खंय आसा वाती पेट्याचे म्हणून खंय आसा दाखय म्हाका हांवूय करता म्हणचे आहले मम्मी केल्ले आसले ते पुरा पाळचे न्ही पुरा बापाक नासले ताका ते देवा उतरां खंयच्यान मेळ्ळे म्हाका कळीत ना तो खाली देवाक मात्र भियेतलो हेर खंयचे देवांचे तो जाणी करिनातलो आनी हेरांक करूंक कितें दिनातलो आमकां करूंक दिनातलो पाळूंक पुराय दिनातलो अशें देवळाक आनी वचूंक दिनातलो तांचे सुमार पुरा नाका जाल्यार जाता न्ही की कोला गेल ताका वचूंक दिनातलो ते नांव आसा ते उसरूंक ना तांचे सांगता भरसूंक ना तुमी बसले जाल्यार तुमकां बी ती आशा येतली आनी तुमी तांचे सांगता रावंक ते रिती रिवाज संप्रदाय तुमी शिकतलात आनी आज ते जावन आसा सगळ्या एक क्रिस्तांव मदेगात हेर देवांच्या हेर लोकांक सांगता बसूंक घेवन ते आज करनासात मात्र न्ही तांतून अवसर 13 आनी वळ 2 ते 4 कितें सांगता डिट्रोनॉमी चॅप्टर 13 वर्स 2 to 4 कितें सांगता तुमचे मध्ये कोणी एकलो प्रवादी वा स्वप्नेली उपजोवन तुमकां एक कुणा वा अजाप बसयत जाल्यार आनी तुमकां येदोळ ओळख नासलेल्या देवा फाटल्यान वचोंक आनी तांची सेवा करूंक तुमकां आपयत जाल्यार आनी ताणें बसयली कुणा वा अजाप घडात जाल्यार
तुवें त्या प्रवाद्याची वा स्वप्नाल्याची उतरां आयकूंची न्हय. पळय क्रिस्तांवां कितले जाणां आज भविष्यगी आनी कितें माट मंत्र करचे गी या अशे मांत्रीक तांत्रीक या आनी कितें ते दोशा हे दोशा काडूंक पुरा कितले लोकांच्या म्हळ्यार अन्य धर्माच्या लोकांच्या हाताखाल ताणें पळोवन आसात. तांकां मान दिवचे, तांच्या हाताखाल वेचे, तांकां कितें दिवचे, म्हजे दोश परिहार कर म्हणून कित्याक हांकां सारकी वाट दाखयतलेच ना जाल्यात, देवाची वळख दितलेच ना जाल्यात, खऱ्यानी देवाची वळख दितले नात, देवाची तरेची जाणवाय दितले नात आनी जायत्यांना असले एक पातकान तांणी आसात. हे प्रकारचे न्हय म्हणून देवान साबार वर्सां पयलीं सांगले जावन आसा. तांचे देख तुमी घे नाकात, ताणें भियेतात म्हणून तुमी भिये नाकात, ताणें करतात म्हणून तुमी करिनाकात म्हणून सांगता. इजायाचो बूक अवसर 8 आनी 11 to 13 कितें सांगता. आयजाया चॅप्टर 8 verse 11 to 13 कितें सांगता. सरेस्परान आपलो बळवंत हात म्हजेर दवरून आनी हांवें ह्या लोकांच्या वाटेन चलूंक नजो म्हूण म्हाका ताकीद दिवन अशें म्हळें. पळय ह्या लोकांच्या वाटेन आमी चलूंक नजो म्हणून अशें म्हाका ताकीद दिलें. जें सगळें ही परजा गुटमोळ म्हणटा तें तुमी गुटमोळ म्हणनाकात. जशे विशीं ती घाबरता ताचे विशीं तुमी घाबरनाकात, ताचे विशीं भियेनाकात. ताणें करता तुमी करिनाकात, ताणें भियेतात म्हणून तुमी भियेनाकात, ताणें खंयचे म्हणे पाळटा जाल्यार तुमी पाळनाकात म्हणून देवान हाचे पयलीं जायते फावटी सत्र दिल्ले आसात. मात्र न्ही आनीक वळ आमी आयकुया. माथेवाचो वांजेल अवसर 23 आनी 15 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 23 verse 15 कितें सांगता. जेजू परतन कशें तांकां खंडन करता की आमी आयकुया. हाय तुमकां शास्त्रांनो, हाय तुमकां शास्त्रांनो आनी फारिजेवानो कपाट्यानो, एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी घाव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मोडतात आनी एकलो मेळटस तुमचे प्रास धोड्यान ताका हेमकोंडाचे शिक्षेक पात्र करतात. तांकां जनसंदणी जायची, लोकांचो जमो जायची, सगळें तांच्या पांया तळे येवंक जायची, पूण तांकां देवाची वळख दिवंक मात्र नाका. पण एकच एक शीस कशें कितें कितलो तुमी अर्दो संवसार आनी भोंवन आसात आनी कितले तुमी करनासात आनी एक एकलो मेळ्ळा उपरांत तुमच्या प्रास दोड्यान तुमी तांकां येमकोडाक पात्र करनासात म्हणून कशें जेजू तांकां खंडन करता की ना की पळया. पण देवाची वळख दिले जाल्यार तांकां कित्याक आज क्रिस्तांव मध्ये जायते निराशपण आसात, देदेस्पर जाल्ले आसात, इतले जीवघात कित्याक जावन आसात. आतां 1 महिना पयलेच आमचेच लेवटा भितर न्ही, लेवटाच्या भायर कुशेनच क्रिस्तांवचेच एक कुटाम आवय बापाय हांगा पक्षी करें नवयनाक म्हूण येयल्ले. ते दोय घरांत एकले आसले, 20-21 वर्साचे प्राय, जीव घालतना ते सरले. आतां कितें कारण, बरे शिकचे चेडो ते, बरे कॉलेजीन शिकून आसले, ताका भायल्या गांवांत खंय ऑस्ट्रेलिया खंय काम सैत जाल्लें खंय, विजा जाल्यार वेट करनासले खंय, इतले पुरा बरेपण आसतना इतले ग्रेस्त कुटुंबान जल्मून घेवनी आवय बापाय हांगा नवयना गेला म्हणून आयकूंक मेळ्ळें आमकां. आनी तशें कशें जीव घात एक भुरग्यांक करयेत, कशें एकल्यान देदेस्पर जावेत, हे सवाल आमकां आज उपजूंक जायची. कित्याक आज जीवघात जाता, कित्याक आज देदेस्पर जातात, कित्याक आज निराशी जातात, कित्याक आमकां बरें कश्ट ना गी, तर आमी बरें कश्ट उतरून येयल्ले न्हय गी, आमचेर कश्ट येना गी. कित्याक आज आतां अन्य धर्माचो कोण एकलो करता जाल्यार ओके, खंयच्या म्हणजे 1 लाखांक ओपन घेता तांचो देव फटकिरो देव, तांणी बोंब्याक पुजा करतात, फातरांक पुजा करतात, रुखांक पुजा करतात, तांचो देव देवच न्हय म्हणून आमी सांगीत. पूण क्रिस्तांवांचे अशें करता जाल्यार कारण कितें, हाका कारण कोण जावन आसा जिगोत करूंक. आतां बदलाम करूंक आमकां जाता, ओ ताणें तशें करिनात आसले, आवय बापायन इल्ले बरें सत्रे करचे आसले, तशें करचे आसले, जायते जाणां सांगतात. पूण मूळ कारण कितें जावन आसा. हांगा कितले लोक आसात जीवघात करूंक गेल्ले आसात, ते पाटी येयल्ले आसात, कितले नात आमचे मदेकात. एका टायमार देदेस्पर जाल्ले आतां आमी संतोशान जिवन आसात, एका टायमार निराशपणांत आसले आमी आज संतोशान जिवन आसात. असले बदलावण येवंक येयला जाल्यार कशें येयला, कोणा थावन ही बदलावण येयला, तर तांकां ते मेळूंक ना जाल्यार कोणाक ती मेळूंक ना. कित्याक ते मेळूंक ना पळया. कितले बी कश्ट आसला रे, एकलो आमकां सांबाळतलो आसा म्हूण सांगता. पळया एक जेहोशा फाट म्हणून एक राय आसता जुदांत, ताजेर 1 ने 2 ने 3 राष्ट्रां ताचे धाड घालूंक येयल्ली आनी ती 3 राष्ट्र धाड घालूंक येयल्ल्या टायमार हेंची एक कुळी ल्हानशी कुळी जावन आसली. म्हळ्यार 12 कुळी मध्ये ही एकच कुळी जावन आसली जुदा कुळी, उरली 11 कुळीक ताणें ऑलरेडी ताणें सोलविल्ले. आतां ही कुळी मात्र उरली आनी ताका खबर मेळटा 3 राष्ट्रां म्हजेर धाड घालूंक येता म्हणटना तो काही कंगल जायना, भियेना, या धांवन वचना, या जीवघात करिना, तो कशें आपणाच्या देवाक उलो मारता आमी आयकुया. इतिहासाचे 2रे पुस्तक अवसर 9 आनी 20 आनी 9, 2 Chronicle chapter 20 verse 9 कितें आमी आयकुया. विघ्न, तलवार, आव्र, मारीची पिडा वा दुकोळ आमचेर येतीत जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार
आनी तुजे मुखार उबी रावतले हांव, कित्याक तुजें नांव ह्या मंदिरांत आसा आनी आमचे अडचणेंत आमी तुका उलो मारतले हांव, आनी तूं आमकां आयकतलोय आनी आमकां निवारतलोय. तूं आमकां आयकतले मात्र न्ही, तूं आमकां निवारतले मात्र न्ही. ताणें निवारले बी आसा. मुखार आमी ते आयकले जाल्यार तांकां झुजाक वेची सहिती देवान फावो करूंक ना. ते झुजाक गेले आनी लूट कितें वांटून घेवन ताणें येयले. कित्याक आमी वळखून सो देवांचो देव, धन्याचो धनी, आरंभनी अंत तो जावन आसा, चरितेचो धनी तो जावन आसा, हर एक झूज ताजे ते जावन आसा. तो आमकां हर एकान ते जैत दिता म्हणल्यार एक भरोसो पातीने आमकां आसा. त्या देखूनच आमचे सदांच आमी पातीने ताजे एकल्याचे मात दवरूंक जाय. आमचे दिश्ट ताजेर आमी दवरूंक जाय. तातूंत निमाणी वळ आमी आयकुया, 12वी वळ तातूंतच 12 आमी आयकुया. तो कशें आपणाचे दोळे सरस्पर्श दवरता की पळया. तर तूं आमच्या देवा तांचेर नितीचें फर्माण कित्याक दिनाय? आमचे विरोध येता त्या ह्या बलिश्ट जम्या विरोध रावोंक आमी अशक्त. आमी कितें करूंक जाय म्हूण आमकां समजना. देखून आमी तुमचे आनी आमचे दोळे तुजेर उबारता. आमचे दोळे आमी तुजेर उबारता म्हणटा आनी तेन्ना देव तांकां जैत दिता. देखून असो खंयच्या कोड्या फुडें रावन आमी पाटलाव करचे नाका. आज तेन्ना आमी जेजूचो पाटलाव करया. आमचे दोळे सदांच सरस्पर्शार आमी दवरया. तोच आमकां हर एका वायट विज्ञानान तो निवारतलो. आनी हे भाग सगळ्यांक तो फाव करून दी म्हणून हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवान. आमीन.